एकूच पोयत वचमो न्हू ओके. सुर्गीचे बापा आमी तुका आर्गांतीन वाचता. आयच्या दिसा तूं आमचे कडेन जोण एकल्याच्या तोंडांसून उलयलाय. आतांय तूंच उलयता आनी तूं शिकयता आमकां. आमी सगळीं तुजो ताळो आयकूंक बसलेलीं आसा आनी आमी सोत मानता की होच पवित्र आत्मो जो जेजून आमकां बापाशी मागून हे फुकटे देणे दिलेलो आसा तो शिकोवन डार. हे देवाक तर आमकां शिकयता कितें तें बायबलान आसा. लिपून आसलेले गूढ आसा ओपाऱ्यांनी आसा ते देवाक तर आपल्या साद्या आनी सोंप्या उतरांनी आमकां हे देवाक तर शिकयता. आनी ते शिकयता ते आमकां शिकोवन घेवन आमकां धरूंक न्हू आमकां दुसऱ्यांक कशी आमी आशिर्वादीत जावंक जाय हें देवाच्या उतरां वचून आमकां शिकयता म्हणून बापाक आमी आर्गां दिवया दिनवास दिवया. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करतां. आमेन. आमी पळोवया आतां भयण शिकयताले न्हू लूक 6:38 पळोवया आमी तेंच पळोवया. कितें म्हणटा टेक टेक न्हू घे म्हणिना ना म्हाका टेक खंय दिसता तें. आमी कितें करता घेताच न्हू दी जाता सोंपें दिवपाक. आतां मातशें जाता पयलीं दी तुका दिल्यार म्हाका कोण दितलो मागीर ना आमी पयलीं म्हणिनासलीं तुका जर दिलें म्हाका कोण दितलो म्हाज्यो सगळ्यो गरजो म्हणिनासलीं. आतां देव म्हणटा आमकां गीव. देवाक खबर ना दिलें जाल्यार आमचें कमी जातलें म्हणून लेस जातलें म्हणून देवाक खबर ना तरी तो आमकां दीव गीव म्हणटा. इट शॅल बी गिवन अनटू यू good measure pressed down shaken together running over shall men give into your bosom. For with the same measure that you met withal it shall measure unto you again. कितें म्हणटा आमकां देवाचें उतर दी आनी तो तुका दितलो बेश्टें दितलो काय दामून चेपून हालोवन वोटांसर तुजे ओटयेन घालतलो. देव मनशाक धाडून देव न्हू मनशाक धाडून धाडटलो न्हू तेन्ना केन्ना घालतलो तो आमचे ओटयेन आमी तेन्ना दितली तेन्ना. कितें दितले आमी 10% 10% ओल्ड टेस्टिमेंटान देव म्हणटा 10%. होल टेस्टिमेंटान 10% दी म्हणटा आपणाक. न्यू टेस्टिमेंटान कितें म्हणटा आमकां उदारपणान उदारपणान चेरफूल उदारपणान दिवंक जाय आमी. एक घोव आपले बायलेक 10% दिता आमी आमच्या भुरग्यांक 10% वाडटा 10% आमी आमच्या भुरग्यांक बीन उदारपणान वाडिना उदारपणान काय आमी 10% दिता. घोव आपले बायलेक 10% दिता पयशे हाडून पेमेंटांतले काय उदारपणान दिता आपणाचो पेमेंट हाडटा न्ही उदार आमी देवाकूच कित्याक तो 10% दिता अजुनूय आमकां खबर ना कितें जाता पळय तें. फुडें म्हणटा न्हू ज्या मापान तूं दिता त्याच मापान तुका मेळटलें. तूं 10% दिता तुका 10% मेळटलें. बायबल सांगिना हें आतां म्हजे कडेन आमचे कडेन आतां 10 रुपया आसा कोणा कडेन 10 रुपया आसा 10 रुपयांतले 7 रुपया आमी एक गरिबांक दिले. कितें कितले उरले आमचेशी 3 रुपया. खंय शिकले आमी हे स्कुलान शिकल्या न्हू 10 रुपयांतले 7 रुपया काडले 3 रुपया उरले. आतां देव आमकां कितें सांगता हांगा 7 रुपया दिल्यार दावून चेपून हालोवन वतासर 3 रुपया उरले काय तूं दिता तें तुका दामून चेपून हालोवन वतासर मेळटलें तूं दिता तें. तुवें 7 रुपया दिलं तुका कितले रुपया मेळ्ळे 7,700
दामून चेपून म्हणटा न्हू तूं कितें दिता तेजें तुका परतें दामून चेपून मेळटा म्हणटा. कशें आतां तूं 7 रुपया दिल्या तुका कितले मेळटले दामून चेपून? आं 700 रुपया 7,000 मेळटले न्हू. देवाच्या राज्यान सांगता ह्या आमी स्कुलान शिकल्या आमकां 3 रुपया न्हू. ते स्कुलांचे मॅथमॅटीक आमकां देवाचे मॅथमॅटीक कितें सांगता दामून चेपून तूं दिताय ते तुका दामून चेपून म्हणजे कितें. तूं दिलाय 7 रुपया 700 रुपया 7,000 तुज्या अकावंटान येतले. देव सांगता आनी देव सांगता तें खरें न्हू. हां कळटा न्हू तुमकां. आमी दिवपाक जाय दिवकूच जाय. आमी देवान एकूच आमचे कडेन मागला आपल्या भुरग्याचो हक तोय बीन आपणाक दवरिना. दवरता तो तुका परतें दिता म्हणटा तो देव दवरता. आतां तुवें 10% जावं एक्स्ट्रा दिले देव दवरता आपणाक ना न्हू. तो परत दिता तुका दामून चेपून. जायती एक युट्यूबाचेर ना कोणी तरी धाडलेली कोलगेट फॅक्टरी कोलगेटीचो पात्रांवाची टेस्टिमनी. ते एका गांवांत आसली आनी दुसऱ्या गांवांत येयली ती आनी तेंचे बिजनेस स्टार्ट केलो. लॉस जावपाक लागली आनी ताका चेडो आसलो. ती चेड्याक म्हणूंक लागली न्यूझिलंडान दुसऱ्या गांवांत वचून तूं बिजनेस स्टार्ट कर. आनी चेडो धाकटुलो आसलो. तो भियातालो आवय बापायक सोडपाक. आतां आवय बापायचें लोन सगळें ताका दिश्टी पडटालें. आतां वयचोच पडलो न्हू चेड्याक. तो जेन्ना वयतालो आदीं लोक वयताले हे गांवांत त्या गांवांत तेन्ना प्लॅनां नासली खंय बोट न्हू बोटीन वयताले न्हू. बोटीचो कॅप्टनान ताका पळयलो सेल बसला आनी ताका विचारलें कितें जालां तुजें. ताका सांगपाक नासलें पूण तेणी सांगलें आपणाचो आवय बापूय आनी लोन फॅक्टरी बीन तेंचें काम लॉस पडला आपूण आपणाक तेंच्यांनी दुसऱ्या गांवांत वच सांगलां म्हणून. तो बरें म्हणूंक लागलो. जेन्ना तूं दुसऱ्या गांवांत वयतले तेन्ना जेजूचो उडास कर. तेन्ना ताका आतां त्या कॅप्टनान ताका जेजूची खबर सांगली. तूं जेजू कितें सांगता तें कर. एक जेजू तुज्या वांगडा आसा. दुसरो तेजो एकावंट तुजो पार्टनर कर आनी ते 10% दिवपाक तूं विसरूं नाका. प्रे कर. ताका जेजूची खबर सांगली. एका जॅकोबूच न्हू तो वयतालो आनी ताका राखडे सोंपाण पडलें एका न्हिदला हेचो. एक न्हिसणी वचून देंवता लोक देवदूत देंवता तें ताका दिसलें आनी त्या थंयसर तेणी फातर दवरलो हांगा देवाचें घर म्हणून. आनी तेणी सांगलें थंय आपूण जेन्ना परतो येतलो तुका आपणाचो धावो वाटयतलो. आं खंय वयता थंयसर आपूण देवाक सांगलें. तें तेणी ताका स्टोरी सांगली. आतां तूं वयता थंयसर तुज्या बिजनेसान तुज्या कामान ताका 10% दी देवाक. तो गेलो कामाक रावलो मॅनेजर कसो सोप फॅक्टरी. थंयसर तो देवाक वाटयतालो 10%. आनी तेणी देवाचो एक एकावंट उगडलो. एक बिजनेस पार्टनर कोण देव एकावंट उगडलो आनी तेजे बिजनेस चलताले वाडटाले मागीर थोडे दिसान तेणी बिजनेस स्टार्ट केलो कोलगेटीचो. तेन्ना तो जितले ताका पयशे येतालो तो पळयनासलो. 10% आनी 20% 40% 60% 90% तो देवाक दिता. आजुनूय दिता तेजे नातू तो सांगतालो. आनी तेजी फॅक्टरी खंय पावली भायल्या गांवांनी न्हू. कोलगेट फॅक्टरी सोप फॅक्टरी सँडूय दिसता सँट चेराचे. हे सगळें कित्याक जालें म्हणटा तो दाव वांटो. पूण तेणी दावोच वांटो दिवंक ना. तेणी एक्स्ट्रा दिवपाक लागलो. एक्स्ट्रा जसो बिजनेस वाडटा तितलो तो एक्स्ट्रा 90% आपल्या पार्टनर कोण जेजूक जे ताका कॅप्टनान सांगलेलें तें केलें आनी तेजें बिजनेस इतलें वाडलां. आनी तो नातू आपणा ग्रँडफादरान केला स्टार्ट तें आजुनूय आमी करता. आमी कितें करता आमचें वाडलें तितलें आमी आजू 10% जाणां 10% दिवया. वाडटा आमी दिता. आमी म्हणटा मागीर लोनानूच आसा आमी गरीब सायेनूच आसा म्हणटा न्हू.
सीडीचेर एक ब्रदर एक टेस्टिमनी दिल्ली. कपल्स आसली. ती खंय सदांच दोगांय जोडटाली आं, आनी सदांच हँड ऑफ द मान म्हणटा म्हयनो पळय सोंपता तेन्ना सदांच लोकां कडेन पयशे मागताली. म्हणजे लोन काडचे दोगांय जोडटा. ब्रदरीक म्हळें ब्रदरीन ताका सांगलें तूं 10 वांटो. ती म्हणाली 10 वांटो देवाक दिवं. आमी पयशे घेता लोकां कडसून सोंपता म्हयनो आनी कितें करूंक आमी. तिची बायल ओके म्हणलें आमी दुसऱ्या म्हयन्याक पयशे काडटा दोगांयचे. आनी काडले आनी घोवाक सांगलें वच आनी पोस्ट कर म्हणून पयशे कोणाक. सो घोवान अर्दे पयशे परत हाडले. सो कितें केलें पोस्ट ना. कित्याक करूंक ना तें पावलें जाल्यार पळोवंक जाय. तें नाका पावल्या बिल्या तें आमकां नाका. आमी देवाक दिलें म्हणजे दिलें न्हू. आमकां चिंतपाची गरज ती पावला कोण कित्याक यूज करता कितें आमकां दीस आमी दिवपाचें न्हू. आमकां सगळो भार कित्याक घेवंक जावो. आमकां संवय आहा न्हू ती भार घेवन. ते पयशे म्हाजे बऱ्याच कामाक यूज जातले काय तो आनी कितें करतलो हां ते पावतले काय पोस्ट केलेले तें आमकां नाका न्हू. तुजे बायलेन सांगलें सगळें फूल पोस्ट कर म्हणून. मागीर तेणें परतून फूल पोस्ट केलें. त्या म्हयन्यान म्हणटा आमकां कोणा कडेन पयशे मागपाची गरज ना. कित्याक आमी लॅक जाता. मनीस म्हाका कशें चोरता म्हणटा मिलाकी चॅप्टर 8:3-8 आमी वाचताले न्हू भयण. देवाक कशें चोरता 10 वांटो दिनासतना. कशें आमी चोरता 10 वांटो दिनासतना. आमी जेन्ना मागण्या नासले आमी आमचे रुम्स आसले. रूम आमी भाड्याक घेताले. आमकां जाय तितलेच दिताले. पयशे काडटाले आमी काडी नासली न्हू काडटाली पूण आमकां जाय तितले. थोडे आमच्या रुमान सांगिनासतना पळयताले. सांगिनासतना वयताले पयशे दिनासतना. एक एक टॉक आयकलेले आमी 10%. मागीर भयण म्हणलें आमी कितें जावं 10% म्हणजे 10%च काडया. तेन्ना आमकां न्यू टेस्टिमनाची कांय खबर ना. उदारपणान 10%च काडूंक लागली. देवाचो वांटो रुमांतलो लोक वच म्हटल्यार भायर सराना. वचपाचें सोड तांकां भायर सर म्हटल्यार पासून सोडनासले. ताका लागून आमी आमचो 10 वांटो दिवंक जायो. देवाक आसा आमच्या पयशांची देवा कडेन बोल्लां म्हटल्यार तो एक आमचे कांयच पळयता. समजता आमी दिवंक जाय आनी घेवंक जाय. आमचे कितलीं कामां पासून ब्लॉक आसा न्हू तूं जेन्ना दिताय न्हू तेन्ना तुजीं कामां सुद्दां सारकीं शांती पावता. आमी जे सुवातेर घर बांदलेलें न्हू ते सुवातेर एका भाटकाराची जागा आसली पूण आमकां खबर नासली. जेन्ना कळ्ळें आनी ती आमी घेतलेली. फक्त न्हू 14 फॉर्माची सायन दिवपाची आसली. म्हणजे जेन्ना मम्मी आसली तेन्ना तिणी घेतलेली ती. पूण फक्त 14 फॉर्माची सायन ती जावंक नासली. तो भाटकार मेलो काय कितें तरी जालें. सो जेन्ना भाटकार तेजो मेलो म्हणून कोण तरी फॅमिली आसा न्हू फॅमिली येयली. हांव तेजे कडेन गेली. हांवें ताका सांगलें 14 फॉर्माचेर सायन जायी. हांवें म्हटलें डायरेक्ट बरयलेलें आसा. म्हाका आईन सांगलेलें डायरेक्ट बरयला म्हणून 500 रुपया तुका दिवंक जाय म्हणून. हांव खूब वर्सांनी गेल्ली न्हू. म्हाका म्हणूंक लागलो 500 रुपयाचे फुडें कितले झिरो येयल्या तुका खबर आहा काय म्हणलें. तूं खंयच्या वर्सान आहा तें. आनी खूब उलयलो आनी हांव ओगी रावलें. आमी कांय म्हणूंक ना. आनी हांव घरा येयली आनी आमी आमची प्रेयराक वयता आमचें चालूच आसा. एक दीस हांव म्हाजे 10% दिताली. एक दीस हांव एके फॅमिलीक पयशे दिले आनी हांव येताली 10 वांटो म्हजो दिवन येताली. वाटेक तेणी भाटकारान कोणाक तरी सांगलां येवन मेळ म्हणून. हांवें म्हटलें येवन मेळ आतां आनी तेजें कोण आयकतलो. पयलींच कितलें आयकलां हांवें. खूब आयकलां. खूब कितें कितें म्हटलां म्हाका तेणी. म्हाका अशें न्हू पूण ते पयशांक लागून. पूण म्हाका तें लागलेलें
तितले न्हू कंटिन्यू नासले हां उतरां मागीर कंटिन्यू ना जाल्यार ती उतरां लागता देवाच्या उतरान तर कंटिन्यू ना कोणी कितें म्हटलें न्हू ती उतरां लागता आनी ती लागलेली म्हाका म्हणून हांव वचोंक जाय परत आनी एकदां तेणी धाडलें हांवें म्हटलें भयणी बेश्टी वचोन येवया केन्ना पळय हांव जेन्ना 10वो वांटो आमचे 14 फॉर्म कितली वर्सां सायन दिनासलो तो आनी हांव गेल्यार बसून तेणी म्हाका सायन दिवंक ना नवो भाटकारिल्लो जेन्ना हांव भयणीक घेवन गेली तेणी आपोवणें दिलें तेन्ना गेली तो म्हणूंक लागलो म्हाका पेपर हाडला म्हणलें कसलो पेपर 20 तेजे सायन दिवपाक ना म्हटलें आमकां खबर ना न्हू तेणी सांगूंकूय ना मागीर तेजे कडेन पेपर आसलो तेणी बरयलें नो ऑब्जेक्शन आनी आपणें सायन मारलें हे 14 फॉर्माचेर तेणी बरोवन आपणेच दिलें आनी सायन मारलें हांवें तेका विचारलें आतां विचारचें पडलें न्हू तेणी सांगलां न्हू म्हाका कितले 500चे जे झिरो कितले येयले ते आतां भिवून कित्याक पयशे आतां कितले मागाच कांय खबर ना आनी सायन मारली हांवें म्हटलें तुका आतां कितले पयशे दिवंक जाय आमी म्हटलें पयशे नाका चला तुमी म्हणूंक लागलो कितले तापयले जाणा म्हाका म्हाजी कजन भाभी गेल्ली म्हाज्या वांगडा ती जाणा आनी तिका सांगलें म्हाका मगे सायन दिली आनी पयशे नाका तेणी म्हणटा म्हाका ती दोनदा म्हणल्यार तेणीच कित्याक ती जाणा आसली कितले उलयले ते म्हाका आमचे ब्लॉकूय जाता जेन्ना आमी देवाच्या राज्यान देवान सांगलेलें करिना जाल्यार तेणी सायन दिली येयलें ना आमचे देव आमकां कितें सांगता तें आमी करीत रावंक जाय आमची कितें कामां आसा ती देव कोत्तलो न्हू फाटल्यान आमची आमी करूंक जाय भायर घेवंक जाय सगळो आमकां कशें जातलें कितें जातलें आमकां भायर घेवपाची गरजूच ना अशी संवसाराचो पूण आमी बेश्टीच घेता आनी मागीर आमचे केंस पिकता ना केंस कित्याक पिकता आमचे हे संवसाराचो भार शिरातान खंय तरी आसा म्हाका शिरात चॅप्टरान मेळ्ळें एकदां वाचतना आमी भार घेतलो म्हणटकूच आमचे केंस पासून पिसता पिकता हे संवसाराचो भार ताका लागून जेजू आमकां म्हणटा कितें म्हणटा आमकां जेजू 1 Peter 5:7 Cast your burden unto me. I care for you. I love you. हां तुजो भार म्हाका दी म्हणटा तुजो भार हो संवसाराचो भार हो तुजे फॅमिलीचो कसलो भार आसा तुका तो म्हाका दी म्हणटा आनी पळय कित्याक हांव तुजो मोग करतां हांव म्हाका तुजी काळजी आसा म्हणटा तो एकी कडेन कित्याक मागता आमचो आपणाचो भार काळजी आसा मोग करता कोण तरी मागता कोण मोग करता तो सांगतालो म्हाका दी जायना पासून म्हाका दी गो मातशें तेजें मोग करता तो जेजू आमचो इतलो मोग करता आमकां सांगता तुजो भार म्हाका दी आमी भार दिता दिना आमी हांगा आसतना रिट्रीट हॉलां भार दिता मागीर भायर गेले म्हणटकूच परत भार घेवन वयता न्हू भार दिना आमी दिता न्हू आमी भार दिना म्हणून कोणी सांगला म्हणटली न्हू आमी भार दिता न्हू जेजूक जेजून कितें सांगलां इंग्लिशीन कितें म्हणटा तो कास्ट युअर बर्डन म्हणटा कास्ट म्हणजे शेवटून मार आमी कसो मारता भार आमचो तो मागीर परत येता स्कुलान वयताना आमी ते रावंड कितें तरी म्हणटाले न्हू जॉयलिंग काय कितें ते कशें मारताले आमी लो मारताली पिटी खेळटाना आमी तें अशें घेतालीं आनी धांवून वचून मारतालीं न्हू उडे येता तसो आमचो भार आमी जेजूक मारूंक जाय जेजूचेर उडोवंक जाय आनी आमी शेवटून आमी तेजो उडास करूंक जायना परतो आमी रिट्रीटाक वयता पूण आमी भार अर्दो घेवन येता येना मागीर म्हणटा आमचे प्रॉब्लमूच सॉल्व जावंक ना कितले आयतार गेली कितले शेनवार गेली कितले रिट्रीट केले हांवें पूण भार आमी जेजूक दिला काय तो भार दिला आमी जेन्ना केरळा वयताले एक भाव एक टेस्टिमनी सांगतालो एक बायल पाटलो घेवन वजें घेवन
वयताली रस्त्यार वचून. टेम्पोवाल्यान ताका पळयलें, आतां ही भार घेवन वयता म्हण तेणी ताका लिफ्ट दिली. ते बायलेन कितें केलें जाणा, टेम्पोन पाटलोच घेवन ती टेम्पोन उबी रावली. पाटलो घेवन टेम्पोन उबी रावली. हो टेम्पोकार म्हणटा हिका बेश्टी लिफ्ट दिली हांवें. आमची गोत अशी काय, आमी मागण्यांक घेवन पाटलोच घेवन येता. तो दिसाना आमचो स्पिरिच्युअल तशी आमी येता आनी तोच घेवन परत वयता काय आमी जेजूक दिता. आमी कितें करता? जेजूक दिता आमचो भार काय परत घेवन वयता? आमचेर आसा. जेजू सांगता आमकां, पूण तो ओडचो ना तुजो भार. चोण एकल्यान डिसिजन घेवंक जाय कितें करपाचें. दोन एकल्याचेर आसा न्ही डिपेंड. हांवें म्हाजो भार दिवंक जाय जेजूक काय हांवूच घेवन बसोंक जाय. जोण एकल्यान निर्णय घेवपाक जावो. हांव आयज म्हजो कितल्या वर्साचो भार बसून आयला. जेजू हांव आयज तुका दितली तो भार आनी हांव वयतली. कळटा आमच्या जिवितान आमी भार कसो घेवन भोंवता ते न्हू. आमकां दी पासून म्हटलें न्हू 10 वांटो, आमकां भार हें येना, चिंतना येना. फाल्यां म्हाज्या भुरग्यांचें कितें जातलें, फाल्यांचें चिंतता न्हू आमी. देव म्हणटा फाल्यांच्या दिसा फाल्यां चिंतुनी. हुस्को घेवन ये न्हू फाल्यांचो, पूण आमी फाल्यांचो फुडलो फाल्यांचो ना जाल्यार तरी 8 दिसांनी कितें जातलें, म्हयन्यान कितें जातलें, वर्सांनी कितें जातलें, 5 वर्सांनी कितें जातलें, सगळें आमकां टेंशन न्हू ह्या संवसाराचो. देवान जर आयज आमकां बरें जेवण दिलां, आयज आमकां सगळें बरें दिलां, फाल्यां तो देव न्हू, फाल्यां दुसरो देव, फाल्यां तोच देव आमकां दितलो न्हू. आयज देवान आमकां सगळें गरजो आमचे फारीक केल्या, तो फाल्यां तोच देव न्हू, तोच करचो ना आमचे फारीक. आमकां विस्वास ना. आमी कामाक वयताली न्हू, आतां टुमारो आमकां ती टुमारो म्हणटाली. आमी कितें म्हणटाली, टुमारो नेवर कम. टुमारो येता, फाल्यां येता. ताका लागून देव म्हणटा तुमी फाल्यांचो कित्याक हुस्को काडटा, फाल्यांचो दीस येवनी पयलीं. फाल्यां येयना, फाल्यां वयतली आनी फाल्यां म्हणटली फाल्यां न्हू. दीस येयलो म्हणटकूच फाल्यां. टुमारो नेवर कम. म्हाका केन्नाय उदास येता, केन्ना बायबल वाचतालें न्हू तेन्ना जेजू म्हणटा फाल्यांचो दिसाचो हुस्को काडूं नाका. फाल्यांचो दिसाचो कित्याक फाल्यां येयत ना. आमकां आसा हुस्को फाल्यांचो, आहा जाल्यार आमी देवाचेर पातयेवंक शिकोवंक जाय. जो देव आयज आमकां दिता तो फाल्यां देव तोच देव दिवचो ना. देव म्हणटा काल आयज फॉरएवर. आपुणूच काय दुसरो सेम म्हणटा न्हू. हांवूच देव, तोच देव आमच्या सगळ्या गरजांनी पावता. हो विस्वास घेवन आमी जिवंक जाय. आमकां दिसतलें सगळ्यो गरजो देव आसा न्हू आमच्या वांगडा. देव आसा न्हू आमच्या वांगडा. देवान आमकां प्रॉमीस केला न्हू, सोडचो ना आनी सांचो ना. आय विल नेवर लीव यू एंड नेवर फोरसेक यू. तो सदांच आमच्या वांगडा आसतलो. आसतलो न्हू आमच्या वांगडा, सदांच आसतलो काय साडून वयतलो मदींच मनशा भशेन. देव आमच्या वांगडा सदांच आसतलो. जो सदांच आमच्या बरोबर आसा जाल्यार तो आमच्या गरजांनी पावचो ना. आमकां उदास येता आमच्या ल्हानपणाचेर.
ल्हानपणाचो उगडास येता. आमी केन्ना आमच्या आवय बापाय वांगडा बाजाराक वयतालीं, फेस्तांक, जात्रेक आमी पर्स घेवन वयतालीं. कोण वयतालीं ल्हान आसतना? ल्हान आसतना तूं पर्स घेवन वयताली? आं, आमी कोण पर्स घेवन पयशे घेवन वचनासलीं न्हू. आमी जाणा कित्याक व्हरनासलीं, आमकां खबर आहा न्हू आमचो आवय बापूय वांगडा आसा, कितें बोट दाखयल्यार पुरो न्हू. दिनासली? हां, तसोच देव आमचो सांगता आपूण तुका सोडचो ना आनी सांडचो ना. म्हणजे आवय बापाय वांगडा जसो आमी विस्वास जालो तसो देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय न्हू आमी. आमकां तो जरी आमचे आवय बापूय संवसारीक जावन बसून आमच्या सगळ्या गुरजांनी पावतालीं न्हू, हां, तांकां हुस्को आसलो. तो देवाक आमच्या सुरगीच्या बापाक कितलो हुस्को आसचो ना आनी आमच्यो गरजो आमकां दिवचो ना. दिता न्हू आमच्यो. आमकां फक्त विस्वासूच दवरूंक जायो. देव आमच्या बरोबर आसा, तो आमचे सगळे गरजांनी पावता. देव आसा न्हू. हां, आमकां जाय तेन्नाच आसा आमच्या वांगडा. काय सदांच आसा काय आमकां केन्ना उणें दिसलें म्हणटकूच हां देव म्हजे वांगडा आसा, देव म्हजे वांगडा आसा. काय सदांच आमी चिंत्ता देव म्हज्या वांगडा आसा. देव आमच्या वांगडा एका सेकेंडाक बसून सोडिना आमकां. तो आमच्या वांगडा आसता, पूण आमीच देवा सोशिल्ली पयस वयता न्हू. संवसाराचे हुस्के, हो हुस्को न्हू देंवचाराचो व्हडल्यांतलो व्हडलें हत्यार आमकां तेजेशी ओडून व्हरपाक. हुस्कोच दाखयतलो तो. देवा कडसून येता हुस्को? आं, हुस्को कोणा कडसून येता? देवचा दाखयता आमकां ह्यो हुस्को सगळो. हुस्को आसा मनशाक, पूण आमी हुस्को घेवन बसोंक जायना. आसतलो हुस्को, येतलोच हुस्को, येताच न्हू. कोणाक येयना हुस्को? आं, देवाच्या उतरांना तांकां येना? आं, हुस्को न्हू. जेन्ना सांगलें न्हू तुका आतां संडे प्रीच करूंक जाय, हुस्को कितें प्रीच करतली? पयलीं येतालो. आं, पयलीं हांव सांगलें म्हाका न्हू प्रीच कर म्हणून, कोण ना. पयलींच जातालें हांव. म्हाका सांगलें न्हू प्रीच करूंक जाय म्हणून, केन्नाच हांवें विचारूंक ना हें ना. कोण ना संडे प्रीच करपाक. म्हाका आन्सर कितें गावतालो? तूं कित्याक आसाय? तूं कित्याक आसाय प्रीच करूंक? तूं नाय? आनी तो हुस्को आसतालो. कित्याक तेन्ना न्हू ही पवित्र आत्म्याचेर पातळेवपाक तितली शिकवणूय मेळोंक नासली. पूण प्रीच पवित्र आत्मो तेन्ना पासून नकळो पासून जाल्यार पवित्र आत्मो तोंडांसून उलयतालोच. म्हाका खबर नासली. जॉन 14:26 कितें म्हणटा तें. जॉन 14:26 पळोवया आमी. कितें म्हणटा? बट द कम्फर्टर, होली स्पिरीट, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. कितें म्हणटा? पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शरार्थी म्हणजे पवित्र आत्मो. तो तुमकां सगळें शिकयतलो
आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळ्योच तुमच्या मनान हाडटलो. कोण पवित्र आत्मो कोण धाडटलो? बाप, सर्गीचो बापूय आमकां जेजूच्या नांवान एक हेल्पर, एक मजतदार तुमकां सांगाती धाडटलो. एकी कडेन म्हणटा तुमचे कडेन तो सदांच आसतलो. हां, आतां तो कितें म्हणटा, तुमकां तो शिकयतलो. ही वील टीच यू. आतां कोण हो जालो? पवित्र आत्मो कोण जालो? एक शिकवणदार. हां, पवित्र आत्मो शिकवणदार जाले. एका शिकवणदाराचें काम कितें? टिचराचें फक्त शिकोवपाचें न्हू. जें कितें बरयल्लें आसा, आतां एक टिचरीचें जॉब, तेंचें कितें बुकांनी कितें आसा तेंच तांकां शिकोवंक जाय न्हू. भायले शिकयता इस्कुलान टिचर, इस्कुलांचो सर टिचर भायले शिकयता, आपल्या घरांतल्या कितें शिकयता तें तांकां बुकांचेर कितें आसा तेंच शिकयता न्हू शिकवणदार. तसोच हो आमचो टिचर, हो आमचो शिकवणदार, जें कितें बरयल्लें आसा तेंच तो आमकां शिकयतलो आनी तेंच उडासा काडटलो. रिमेंबर, जेन्ना तूं देवाच्या जेजूच्या नांवान उबें रावता तेन्ना होच पवित्र आत्मो तुका उडासा काडटलो. कितें शिकोवंक जाय पळय तें, पूण तूं पातयेवंक जाय पवित्र आत्म्याचेर. आतां कोण शिकयता? आमी बरोवन हाडला कोणी तरी? आतां कोण शिकयता हांगा? तो शिकवणदार न्हू, तो टिचर. तेजो काम कितें? शिकोवपाचें. तो शिकयता. आमचें न्हू, हें काम आमचें न्हू शिकोवपाचें. तें काम पवित्र आत्म्याचें आनी तोच शिकयता जोण एकल्याच्या तोंडानसून. आनी तो उडासाक हाडटलो. ही वील रिमेंबरिंग वॉट यू टीच. हां, वॉट एवर आय सेड अनटू यू. तेणी कितें शिकयलां तें तो तुका उडास हाडटलो. आतां म्हणटा न्हू, आमी जर उबी रावली हांगा आनी आमी केन्ना टिचिंगूच आयकूंक ना देवाच्या उतराचेर आनी पवित्र आत्मा शिकयतलो म्हूण उडास जातले. हांगा उबी रावले आनी पवित्र आत्मा आमकां शिकयतलो. जरी तुवें केन्नाच बायबल वाचूंकूच ना आनी आयकूंकूच ना देवाचें उतर, पवित्र आत्मा शिकयतलो. तो म्हणटा तुका उडासा काडटलो. तूं कितें शिकयलां त्या आपणीन. हां, आमकां शिकचें पडलें न्हू. आनी उडासा काडपाचें कोणाचें काम? पवित्र आत्म्याचें. आमकां उडास उरता कितें आयकलेलें? आतां उडासा केन्ना आयकलेलें? आतां कोण उडास हाडटा हांगा? कोण? मनान चिंत्ता तो आनी तोंडानसून उलयता आमच्या. कोण? होच तो पवित्र आत्मो. जेजू म्हणटा एक हेल्पर, शरारती तुमकां धाडटा पूण तो. जरी आमकां शिकोवंक जाय जाल्यार पयलीं आमकां शिकचें पडटा. दुसऱ्यांक शिकोवंक जाय जाल्यार आतां टिचरींक सरांक पयलीं शिकचें पडटा न्हू. तांकां शिकोवनाका बूक सगळे तांकां शिकचें पडटा न्हू. टिचरीचो कोर्स करचो पडटा. पयलीं 2 वर्सां, आतां 4 काय 5 वर्सां कितें म्हणजे आतां सुबेज जाल्यार करता न्हू सगळीं. मागीर शिकोवंक वयता न्हू. पयलींच वयता शिकोवंक कोण तरी. तशेंच देवाच्या हितून बसून आमकां पयलीं शिकचें पडटा. तेंच्या भाशेन न्हू, पूण आमकां देवाचें उतर शिकचें पडटा. तूं शिकलाय तेंच तुका उगडासाक हाडपाचें काम पवित्र आत्म्याचें. आतां शिकोवंक जाय जाल्यार आमकां शिकचें पडलें न्हू देवाचें उतर. हां, टायम घालचो पडलो न्हू. टायम दिवचो पडलो न्हू शिकोवपाक. पूण आमच्याशी टायम ना. आसा टायम? देवान कितली दिल्या? 24 वरां. देवाक कितें म्हणटा? अरे 24 वरां दिल्या, सारकी कमी दिल्या न्हू. टायम पावना म्हणटकूच ती कमी न्हू आमकां. देवाक आमी सांगता आमकां सुबेसूय दिली जाल्यार तीच म्हणटली आसली आमी. आमचो एक भाव आसलो, हांव तेजे उतरां. तो म्हणटालो म्हाका देवान 24 वर्सांचे चड टायम दिला. तो म्हणटालो प्रिचिंगा आपणाच्या 24 वरांच्या सुबेज दिला आनी तो कामूय करी 24 वरांचें.
करी तो देवाचें काम. म्हाका दिसतालो तो कित्याक म्हणटालो तो विसरूंक पावूंक ना. पूण म्हाका दिसता तो कित्याक म्हणटालो लायफ एंड डेथ ऑन आवर टंग न्हू. आमी कमी कमी म्हणटा आमकां कमीच जातालो टायम. तो सुबेज म्हणटा सुबेज जालो न्हू ताका टायम. हां जिबेर आमचे पावर आसा न्हू. तो सुबेज म्हणटा सुबेज राजा जिवितान टायम जालो न्हू. आमी कमी म्हणटा आमकां कमीच मेळटा तो टायम. मेळचना मागीर. आमकां सगळ्या संवसारीक कामांक टायम आसा ना. कोणाक रिटेटाक आफय रिटेट आसा आवय इतल्या पयस ट्रान्सपोर्ट आहा. ट्रान्सपोर्ट आहा इतल्या पयस. आनी कोणी म्हटलें आतां चेन्नई काजार आहा. विचारता आमी काजाराक वचपाक ट्रान्सपोर्ट आहा काजाराक. विचारता सोयऱ्यांगेर वचपाक. हां सोयऱ्यांगेर आतां तुजी सोयऱ्यां बॉम्बे चेन्नई कळना बॉम्बे आसा आनी तें तुमकां इन्विटेशन दिलें. तुमी विचारता बॉम्बे येवपाक आमकां ट्रान्सपोर्ट आहा काजाराक. हां विचारता कोण विचारची ना. पूण देवाच्या कामां ट्रान्सपोर्ट आहा. देवाचें उतर आयकूंक येवपाक न्हू. टायम ना बसून जाल्यार आमी काजाराक वयता. बॉम्बे लागीं तें रोखडी पावता बसीन. दुसरे दिसा सकाळीं पावता रातीक बसल्यार. हां तरी आमी वयता न्हू. केन्ना म्हणटा आमी टायम ना. कोण तरी म्हणटा ह्या संवसारी सगळ्या कामांक आमचे कडेन टायम आसा. पूण देवाचें उतर जें आमचें जिवीत तें आमकां भलायकी दिता. जें आमकां जिवीत सुटका दिता देवाचें उतर ताकाच आमचे कडेन टायम ना. संवसाराच्या सगळ्या वस्तूंक टायम आसा. खरें न्हू. हां खरें न्हू. पूण देवाच्या इवन प्रेयराक आफय येता. एक भयण आसली सदांच फोन मारता. कितें जालें रोखडेंच फोन मारता. ताका सांगलें हांवें रिटेटाक घेवन टायम ना म्हाका सिस्टर. सगळें हें काम तें काम सगळें सांगलें. ओके टायम ना. घरानसून ऑनलायन कॉन्फरन्स क्लास आहा तेजेर यो. तेन्ना सिस्टर रेंज ना. म्हाका फोन मारतना रेंज आसा. हां पळय देवाचें उतर कॉन्फरन्स क्लासीर आय तुका हांव एड करता. सिस्टर म्हाका रेंज ना मोबायलाक. हां कितें करतलें. ताका विचारलें हांवें तुका खंयच्याय टायमार म्हाका फोन करूंक रातचो बिचो तुका फोन लागता आनी हे देवाचें उतर आयक म्हणटा तुका फोन लागना. रेंजीक दवर गो फोन आनी आयक गो. तापचें पडलें मातशें. तापल्यार बसून तापल्यार मातशें आयकता न्हू. हां सिस्टर तुका सांगता हां म्हाका जॉयन कर म्हणून. दुसरे दिसा सांगलें म्हाका ताणें सिस्टर अमके म्हाजे 2 क्लासी आसता. कोणी घेता 3:30 ती 5 7:30 ती 9. तर खंयच्या एका टायमिंगाक तुका करूंक 3:30 ती नाका आपूण न्हिदता. ओके 7:30 तेका येतालें. मागीर ते आमकां एकदां एक्सक्यूज दिवपाची संवय जाल्या न्हू. तितूनसून भायर सरपाक आमकां कठीण लागता. आनी देवाच्या राज्यान न्हू ओवरनायट तुका कांय मेळना आनी रेडीमेड मेळना. तुका मात तरी तोकूच घेवचो पडटा ना. कोणाक तरी ओवरनायट मेवळा आनी रोखडेंच मेवळा. सोदचें पडटा न्हू. कितें जाय जाल्यार बायबलान स्क्रिप्चर घेवन म्हणची पडटा न्हू.
थोडी म्हणटा तुमकां काय न्हू, आमकां काय न्हू, आमकां प्रॉब्लम जायना न्हू. थोडी म्हणटा फोनासून तुमकां कितें सिस्टर सांगू आमी. थँक्यू जिजस. तुमकां कितें सांग सिस्टर, आमकां कितले प्रॉब्लम आहा तें. आमकां प्रॉब्लम ना, तुमकां दिसता आमकां प्रॉब्लम येयना. आमकां प्रॉब्लम ना, पूण आमी ते देवाच्या उतराचेर जोयत व्हरता आनी देव आमच्या बरोबर आसा न्हू, तो आमकां जैतिवंत करता. आमचो देव कोण? जैतिवंत न्हू. तेजे वरवीं आमी जैतिवंत न्हू, कॉन्करर. तेजे वरवीं आमी कॉन्करर. कितें जालें सगळ्यांचें सॅड कशें जाली. हां, टायम आमकां आहा. आमी आतां देवाच्या राज्यान आमी टायम काडटा म्हणून हांगा येयल्या न्हू आमी बसोंक देवाचें उतर शिकोवंक. हां, आमी युट्यूबार बीन वयता, आयकोता देवाचें उतर. तशीच आमकां देवाची डिजायरूच आमकां तेच्या उतरा वरवीं बरेंपण घेवपाचें. देवाची खोशी न्हू आमकां बरें जिवीत जियेलेली, देवाची खोशी न्हू. ताका लागून देवान आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो आमकां. कित्याक? आमचो नाश जायना जावच्याक, ह्या पातकान ह्या वायट संवसाराच्या हितून आमी मरना जावच्याक. ताका लागून देवान आमचो इतलो मोग केलो, एकल्या पुताक पासून तेणें पळोवंक ना आपणाच्या. आमी केन्नाय बारीकसाण पयशे जाल्यार देवान आमकां एकलोच पूत आपणाचो दिलो. आमकां कितें गरजो जाय ते दिवचो ना, एकलोच पूत दिला, तेणें दवरूंक ना. तर तुका कितें जाय तें दिवचो ना देव? ऑलरेडी दिला तेणी, एकलोच पूत दिला जाल्यार तेणी सगळें दिलाय आमकां. आमकां कितें करूंक जाय? आमकां फक्त कशें घेवंक जाय? बेश्टेच मेळटा घेवपाचें म्हणटा तें? भावात धरूंक जाय न्हू. कितें बरयला तेजेर विस्वास दवरूंक जाय, तें आमकां आमचें जातलें न्हू. बासवण्यो शिकच्यो पडटल्यो. बेश्टेच बासवण्यो येता आमकां? जोशुआ 1:8 म्हणपाक न्हू इतलें सोंपें. आमी जोशुआ 1:8 खोलण्यांनी करून पळोवया. दीस आनी रात ना. सुमतीचें पुस्तक आसा 1:8 सुमतीचें जोशुआ 1:8 म्हणटा आमी. पूण आमी खोलण्यांनी करता 1:8? जाता तें 1:8? जोशुआ 1:8 पळोवया आमी. जाता जाल्यार खोलण्यांनी आमच्या. आमच्या वोटाचेर कितें आसता दीस आनी रात? हां, देवाचें उतर जाल्यार आमी सारकी सगळीं आमी हांगा बसची नासलीं, आमी सगळीं सक्सेसफूल आसतलीं आसलीं. हां, देवाचें उतर आसता, ही संवसाराचें उतर आसता आमचेर. जोशुआ 1:8 आमी बरीं म्हणटा सगळीं, आवय म्हणटा. तूंच न्हू. दीस बूक ऑफ द लॉ शॅल नॉट डिपार्ट out of thy mouth, but thou shalt meditate day and night, that through might observe to do according to all that is written therein. For then you shall make the way prosperous, and you shall have good success. This book of law. Law म्हणजे कितें? एक कायदो म्हणजे कितें? Law. लॉ म्हणजे कितें? एक कायदो. लॉ इज अ युनिवर्सल प्रिंसिपल. दोज हू हॅव यूज वील गेट सेम रिजल्ट. हो एक कायदो कोणी तो यूज करूं, कोणी तेका हें देवाचें उतर कोणी यूज करूं तेका तोच
तेच उतरा प्रमाणे आमकां रिजल्ट मेळटलो न्हू, ताका लॉ म्हणटा. म्हणजे देवाचें उतर कोणीय तो यूज करून, कोणीय संवसारांतल्या मनशान कोणीय हें देवाचें उतर उलोव, ताका तेच उतरा प्रमाणे ताका आन्सर मेळटलो. आतां जर हांव म्हणीत एक कायदो, हांव म्हणीत हो बूक हांव उडयत जाल्यार वयरूच वयता. हांव म्हणटा आमच्या थंयसर हांव जर हो बूक वयर उडयत जाल्यार वयर वयता. तुमी सोत मानतल्यान? कित्याक हो कायदोच आसा, जें कितें वयर उडयता तें सकयल पडपाचो. तसोच हो कायदो आसा, जेन्ना आमी देवाचें उतर दीस आनी रात आमच्या ओंठाचेर उलयतलीं आनी ते वेळसायेन घालतलीं, आनी डे एंड नायट दीस आनी रात तेचेर आमी नियाळ करतलीं, तेन्नाच आमी सक्सेसफूल आनी प्रॉस्परस जातलीं. आमच्यो वाटो सगळ्यो जातल्यो, आमकां आमच्या कामांक यश मेळटलें आनी आमचीं कामां हेका पावतलीं, कितें आहा त्या रिजल्टाक पावतलीं. जेन्ना आमी हें देवाचें उतर आमी म्हणटा 1:8 1:8 म्हूण आमच्या कोंड्यांनी जाता काय हें? कोंड्यांनी जाता? हां, तोंडार उतर येता ओंठाचेर? सगळीं ओगीच येता? हां, पूण आमी म्हणटा न्हू जोशुआ 1:8. आमचे कडेन जायना. हे देवाचें उतर आमचे कडेन एकदां एकदां आमी पडटा. हांव सांगता, हें देवाचें उतर एकटें आसतना उलोवपाक बेस्ट. चौगान राव, कितें भायर सरता? देवाचें उतर भायर सरता? ज्या उतरान देवाच्या उतरान मनशां ना तेंच्या वांगडा बसोन जाल्यार तुका देवाचें उतर भायर सरता? जोशुआ 1:8 जाता? सिस्टर जाता? तुकाय जाता? जाता न्हू? जायना न्हू. ताका लागूनच जेजू येयला आमकां, आमी पडटा म्हणून. ताका लागून हेल्पर पवित्र आत्मो दिला. पडले आमी थंयच रावंक जायना, उठोवंक जाय, परत देवाचें उतर उलोवंक जाय. प्रॅक्टीस आमकां प्रॅक्टीस जाय न्हू. कित्याकूय जाल्यार हें देवाचें उतर उलोवंक आमकां प्रॅक्टीस जाय. जर तूं हें मायंड, हें मोत हें देवाच्या उतरा प्रमाणे ट्रेन करिना, तो तोंडानसून तुज्या उतरां आमी ती कूड आत्मो मन शिकतालीं न्हू. हें मन जर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे हाडिना जाल्यार ते कुडीच्या वाटेनूच वयतले. जोशुआ 1:8 ह्या मनाक ट्रेन कर म्हणटा तो दिसांनी रात ह्या मनाक ट्रेन कर. हें मन आत्म्या वाटेन वडोवपाक. समजता? 1:8 हांगा म्हणूंक जाय ते हांगा उलयलें न्हू, हांगा नियाळ करूंक जाय, तेन्नाच हें मन आत्म्या वाटेर वडटलें. आतां आमी हांगा शिकता तें फक्त आमचें मन रिन्यू करपाक. हें मन जें कुडी वाटेन वडटा तेकाच आमी हांगा देवाच्या उतरान ट्रेन करता. कोणाक आमी ट्रेन करता? कुडीक? मनाक ट्रेन करता. इतलीं वर्सां हें मन कुडीचें आयकून जियेतालें. कूड दुखली न्हिदली. जायना गो म्हाका आयज कांय न्हू. जेन्ना मन ट्रेन केलें न्हू, कूड कितलीय दुखोवं कांय जायना. हें म्हाजें एक्सपिरियन्स आहा. आमी मे म्हयन्यान न्हू वास्को प्रीच करूंक थंय न्हू पोत्रे थापताले पोत्रे. आनी लास्ट संडे आसलो. म्हाका कांयच कळोंक ना प्रीच करतना म्हाका कितें जालें तें. हें अशें तकलेन जाता, पांय फोडटा.
उबें रावंक जायना म्हाका. एका वाटेन पांय म्हणटा म्हाका बस आनी शिकय, एका वाटेन भयण आहा तिका सांग म्हणटा. तर म्हाजें मन म्हणटा तूं जेजूच्या गायांनी बरें जालें, कित्याक हांवें हांगा ट्रेन केल्लें न्हू. तूं जेजूच्या गायांनी बरें जालाय, तूं जेजूची कूड, सोयतानाक तुजेर कसलो अधिकार ना. हाका उबें रावकूच जायना स्टार्टिंगूच. आनी पळयतात मग तो स्क्रिप्चराचो आवाज येता, बंदूच करूंक जायना, बंदूच जायना. म्हाका कळना कितें जाता तें, पूण प्रिचींग म्हाजें चालूच आसलें. रोखडेंच काबार केला म्हण जाणा, 2 वरां घेतलें प्रिचींग काबार जावनूय तो म्हाका जायना, उबें रावकूच जायना. हांव खुर्चेर बसलें, हांव कोणाकूच सांगूंक ना. जेयलें आनी ते दिसा हांव नको, कित्याक म्हाका काम आसलें, घरा कडेन वचपाक जाय आसलें म्हाका. म्हणून हांवें वास्को मामाक सांगलेलें हांव नेक्स्ट संडे आफ्डेत येता सकाळचीच, सांजचो तूं मातशी घेता. तो म्हणलो ओके सिस्टर, तुका जेन्ना जायना तेन्ना तूं सांग, हांव आसा तयार. म्हटलें बरें ब्रदर. आनी ते दिसा हांव आफ्डे वयताना म्हाका गाडयेनूय बसोंक जायना. गरमी जाता, कितें जाता, पांयूच फुट्टा. हांवें म्हटलें आख्खे वाटेक, आनी म्हाका एक चिंतना येता, तिका सांग तुका आनी संडे व्हर म्हणून हॉस्पिटलान बीन व्हर. आमकां एक भयण व्हरता न्हू वास्को, तिका. हांवें तोंडूच उगडूंक ना. हांव फक्त म्हणूंक लागलें आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. सैटन यू हॅव नो पावर ओवर मी, आय नो प्लेस इन माय बॉडी. हांव ते आख्खे वाटेक म्हणपाक गेली. आतां गाडी अर्द्याक दवरता न्हू, आतां गाडी व्हरोंक जाय म्हाका. ताका एका वाटेन सांगूंक येता आमकां घरा तरी सोड गो आमकां. ना, ती गाडी मागीर परत येवपाक जाय व्हरपाक. ना जेजू, हांव चलयना गाडी, हांव जाणा तूं चलयता गाडी. हांवें ताका तोंड उगडूंक ना. तिणें एक मात काम कितें केलें, अशी आमकां ती रस्त्यार सोडटा ऑपोजीट अशी. ते दिसा तिणें गाडये कडेन व्हरोन म्हाका देंवयलें. हांवें म्हटलें जेजू हें आनी कितें, गाडये कडेच देंवयलें आमकां. ते दिसा आतां फर्स्ट टायम. आनी हांवें तिका कांय विचारूंक ना. हांवें गॉड ब्लेस यू सिस्टर म्हटलें, आनी तिका सदांच म्हणटा. आनी ती म्हणाली गॉड ब्लेस यू. आनी हांव गाडी येता. आतां भयणीक म्हटलें म्हाजे कडेन म्हाका बरी चलोवंक जाता गाडी, आनी हांव जाणा हांव चलयना, जेजू चलयता, चलया आमी म्हटलें. ते म्हणटा आसूं तर आसूं. तुवें पयलीं कित्याक सांगूंक ना, ते घरा पावयतले आसले आमकां. ते पावयतले आसले आं शुअर. आसूं म्हटलें. गाडी स्टार्ट मारली, ताकाय घेवन गेली. घरा कडेन फायट सारकी चालू आसलें म्हजें. हांवूच नको, गरमी. तेणी म्हाका 3 फॅन लायले, एक कुलर लायलो, तरीय कितें जाता. पूण देवाचें उतर उलयच रावलें. दुसरे दिसा मातशी बरी जाली. पूण भयण म्हाजी न्हू डॉक्टराचो एडवायस घेवया. डॉक्टरागेर गाडीच घेवन गेली. आं बरी डॉक्टर मेवळी बीन, डॉक्टरान कांय विकनेस सगळें हें घे आनी तें बरें. आं बरें म्हणलो. आनी आतां गाडी घेवन गेल्या न्हू, तेजे कोण सोयरे मेवळे. तेणी म्हाका पळयलें, गाडी घेवन येयला, तिकडे गाडी जावची ना जावची ना. हांव तें म्हणटा गाडी घेवन येयला तें, ना तेजे कडेन जावची ना गाडी. हांव म्हाका म्हणलें हांव गाडी चलयता. हांवें म्हणलें म्हाजे भितर आहा तो जेजू गाडी चलयता, हांव कित्याक एका ना ना चलयतली. गाडी अशी ओडटाना न्हू, वीक जाल्या न्हू हांव तेन्ना सारकी मातशी खरेंच जेवंक नासलें हांव खंय, जेवण बरें वचोंक नासलें. म्हणून गाडी अशी जाली, पळयलें तिकडे जायना गाडी. हांवें म्हणलें कांय ना, गाडी जाता. फाटीं ओडटाना गुणो लागलो आनी गाडी अशी जाली. तेच्या फुड्यानूच गाडी स्टार्ट मारली, गेली आनी ताका घेवन गेली. ते पळयत रावले. हें कित्याक जाता, मन ट्रेन केल्लें न्हू. मनाक जर ट्रेन करूंक नासलें, तें सगळो वगत कुडीचें आयकतलें आसलें. कळटा? ह्या मनाक ट्रेन करूंक जाय दिसांनी रात. जोशुआ तेंच सांगता आमकां, ह्या मनाक ट्रेन कर, मनाक ट्रेन कर. मागीर मन देवाचें उतर उलयता तुजे कडेन. म्हाजे अस्कोतायेन सुद्दां हें देवाचें उतर उलोवंक लागलें. तरी म्हाका जायनासलें ते फ्रायडे. एके कडेन प्लेसीर प्रीच करूंक वचोंक जाय आसलें. आतां गाडयेन वयतली म्हटलें ते पळय व्हरता ती स्कुलाक वयतात ते तिका आनी हें करूंक ना. संडेची तिका हॉलिडे आसता, तेका विचारूंक ना. भावाक सांगलें आमकां व्हरता आनी हाडटा. तो म्हणलो आपणाक जायना, आपूण येयना सिस्टर.
आपणाक फूल डे जायना. मागीर भाव येयलो भयणी सगळो. तो म्हणालो तुमकां सोडूंक तरी लाया, मागीर येवपाचें पळोवया. तो म्हळ्यार सोडटा पूण बेगीन. आसूं म्हटलें सोड. येताना खरेंच न्हू थंयसरूय म्हाका उबें रावंक जायनासलें प्रीच करतना. म्हाका पयलीं सांगताली तुजे कडेन जायना हांव करतां. म्हाजे कडेन कित्याक जायना? म्हाजे कडेन जाता. आय कॅन डू ऑल थिंग टू जिजस क्रायस्ट हू स्ट्रेंथनिंग मी. म्हाका न्हू 3 प्लेसीचेर अशेंच पांय फोडपाक लागताले, उबें रावंक जायना. इवन न्हू लास्ट टायम हांव प्रीच करतना म्हाका जालां तें मातशें पांय फोडटाले. हांव नको कित्याक तें उबें रावंक जायनासलें. थंयच हांवें लास्ट टायमूय प्रीच केला. ही स्टेपा पासून म्हाका देंवपाक जायनासली. आतां बरी हांव. देव हें केला कांय प्रॉब्लम जावंक मागीर जाणा न्हू 2-3 रिट्रेटा पयलीं म्हजे पांय सुजलेले. तूं म्हाका म्हणटाली न्हू इंग्लीश रिट्रेट आसलो तेन्ना, बाय तुजे पांय सुजल्या. तेंच नको हांव कितें सुचतालें तें. हांवें सांगलें ना ना पांय सुजाना म्हजे. सांगलें न्हू तुका न्हू पांय ना ते जेजूचे पांय म्हटलेलें न्हू. पांय पासून सुजपाक लागले. कांयच कळना कितें मदीं जालें तें. पूण एक काम न्हू देवाचें उतर परगडपाचें काम न्हू आमचें. तें ना म्हणपाक जाय. आमी कामाक वचना बरी ना पासून जाल्यार कामाक लीव मेळटा. वचना आमी संवसारी कामाक वयता न्हू. एके सुवातेर तर लिवूच मेळना जाल्यार आमकां वयचेंच पडटा न्हू कामाक. हें देवाचें काम आनी आमी कांय करिना. हें काम फक्त तोंड उलयता. सगळें काम कोण करता? सगळें पळयतात मग करता न्हू. सो आमकां कितें करपाक जाय? जाय करपाक? तो भाव सदांच येता ताका पळोवचें ना. आतां येवन बसतलो हांगा. मागीर पळोवया ब्रेक जाल्या उपरांत उलोवया मागीर. आतां मातशें आमी पळयतात मग आमकां कितें सांगता तें आयकुया न्हू. ताका लागून आमी आमचें मन देवाच्या उतरार ट्रेन करपाक जाय. मागीर कुडीचें आयकना मन. हांवें जर म्हाज्या मनाक ट्रेन करूंक नासलें हांव कुडीचें आयकतलें आसलीं न्हिदोन रावतलें आसलीं ना म्हाजे कडेन जायना. उबें रावंकूच जायना प्रीच करूंक. एके सुवातेर आतां जायना न्हू अशें उबें रावल्यार तें सकयल वयता. आतां हेजेर पेज घालतलें म्हटल्यार तें सकयल वयता. मागीर कितें जेजू म्हाज्या पांयाची दुगाटाय. सो आमची गरज हेच देवाच्या उतरान आमी परत परत देवाचें उतर उलोवन हें मायंड कितें करूंक जाय? रिन्यू करूंक जाय. कशें? देवाच्या उतरान. देवाच्या उतरान जेन्ना तूं रिन्यू करतलें तुजें कुडीचें कांय आयकचो ना. मन कुडीचें आयकचें ना. फक्त तुज्या आत्म्याचें आयकतलें. म्हाजे कडेन झेमेकूय कंट्रोल नासलो. हांव प्रिचींग करतना पासून न्हिदतालें. कोणाचें कंट्रोलूच ना. झेमूच येताली. इवन वास्को कोण दुसरी प्रीच करता म्हाका झेम. कितलेंय कंट्रोल करूंक जायना. ताका लागून आमी मन आमचें ट्रेन करूंक जाय. मन रिन्यू करूंक जाय देवाच्या उतरान. ताका लागून आमी तें देवाच्या उतरान केन्नाच एक मन खाली दवरूंक जायना. हें मन न्हू रोखडेंच कुडी वाटेन वडटा जर देवाच्या उतराक सुटी दीत जाल्यार. पळयात नाल्यार एक दीस देवाच्या उतर उलयत नासतना मन तुका रोखडेंच संवसारा वाटेन ओडटा. जावंक ना तुमकां कोणाक? जावंक ना?
जाता न्हू आमकां. ताका लागून आमी एक तरी स्क्रिप्चर घेवंक जाय आनी उलयत रावपाक जाय. हें मनाक ट्रेन करूंक जाय. कोण तरी मोबायल यूज करता? मोबायल यूज करता? केन्ना तर लायन लागना जाल्यार कितें म्हणटा तें? रिकॉर्डिंग येता न्हू? व्यस्त आहा, दिस लाइन इज बिजी, कैन यू कॉल आफ्टर सम टाइम, थोड़ी देर के बाद. ते कित्याक येता? ते रिकॉर्डिंग करून दवरला म्हूण येता न्हू? आमी जर हांगा रिकॉर्डिंग करीत दवरीत, ते आमचे कडेन उलयताले जेन्ना लायन बिजी आहा म्हणून ते येता न्हू, जेन्ना आमकां प्रॉब्लम येता न्हू, ते उलयतले आमचेशी. आगो तूं जेजूची कूड मुगो. जेजूचे कुडीक दुयेंस आसलें, आमचे कडेन तें मन जर तूं उलयलां तेजे कडेन, आय एम द बॉडी ऑफ, हांव जेजू क्रिस्ताची कूड सयतानाक दुयेंसाक म्हाजेर कसलो अधिकार ना, ते तातूंत ट्रेन केला. तुका जेन्ना तें जशें लायन बिजी आसतना तें रिकॉर्डिंग येता, तशें तुजें हें रिकॉर्डिंग तुजे कडेन उलयतलें. पूण तें करचें पडटा न्हू रिकॉर्डिंग. बेश्टेच जाता? एकदांच जाता म्हटल्यार परत परत म्हणचें पडटा न्हू. रिकॉर्डिंग जाय जाल्यार तुका परते परते म्हणचें पडटा न्हू. तें तुजे कडेन उलोवंक जाय जाल्यार तेंच तें जोशुआ 1:8 तूं सांगतालें न्हू तें. सो आमी सदांच हे देवाच्या उतराची सोयरीकोत जोडूंक जाय. देवाच्या उतरान आमी सोयरीकोत कोणा वांगडा करता? कोणा वांगडा करता? मागीर मनीस मातशें कितें जालें जाल्यार मागीर इतलें तेका हांवें केलें, तें बदल्लें म्हाजेर. देवान तुका सांगलां मनशां वांगडा सोयरीकोत कर म्हणून. देवान मोग कर सांगला. मोग कर, दुसरें काम कर. सोयरीकोत फक्त देवा वांगडा देवाच्या उतराच्या हितून आमची सोयरीकोत आसूंक जाय. कित्याक मनीस आमकां स्वतंत्र करता? मनीस स्वतंत्र करता आमकां? कोण स्वतंत्र करता आमकां? देव. देव पळय आमी जॉन 8:31-32 पळोवया आमी. जॉन आमकां देव स्वतंत्र करता जाल्यार आमी पळोवया. देव म्हणटाले न्हू आतां. Then said to Jesus, those Jews who believe on him, if you continue in my word, then are you my disciple indeed. And म्हणटा म्हणजे कंटिन्युएशन ते उतर. And you shall know the truth, and the truth shall make you free. जेजून ते 24 लोकांचेर जे तेजे विस्वास दवरताले तांकां सांगलें, तुमी देवाच्या उतरान रिगोवन रावात आनी तेन्नाच तुमी म्हजे खरे शिश्य जातले. केन्ना देवाच्या उतरान जो कोण मनीस रिगोवन रावता तो तेजो शिश्य. आतां शिश्य म्हणजे कितें? वॉट इज डिसायपल? शिश्य म्हणजे कितें? डिसायपल म्हणजे कितें? शिश्य. इमिटेट करता न्हू जेजूक. तो जेजू कितें करता तो करता, ताका शिश्य म्हणटा. आतां एक सर शिकयता आनी ट्युशन शिकयता न्हू. तो सर शिकयता ते ट्युशन शिकयना तशें. जेजू शिकयता ते शिश्य करताले, ताका लागून तांकां शिश्य म्हणटाले. इमिटेट जिजस. जेजूची कॉपी करताले, जेजून कितें केलां पळय ताका लागून तांकां शिश्य म्हणटा. आतां आमी जर देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता आनी देवाचें उतर कितें सांगता जाल्यार आमी कोण जाले? शिश्य. आनी तो म्हणटा कंटिन्यू रावल्यार, देवाच्या उतरान रिगोवन रावल्यारूच जेजू कितें करता तें आमचे कडेन करूंक जातलें. तशी सांग तेंच म्हणटा तो, तुमी कंटिन्यू तर रावात, आपूण कितें करता तें तुमी करतले. थँक्यू जिजस.
हां मागीर म्हणटा हें म्हणटा म्हणजे तुमी स्वत म्हणजे कितें देवाच्या उतराची समजणी तुमकां येतली तेन्नाच तुमी स्वतंत्र जातल्यान. मनीस स्वतंत्र करचे ना. मनशा फाटल्यान धांवले कितलेय मनशा फाटल्यान धांवल्यार मनीस आमकां स्वतंत्र करतले. हां प्रिचर स्वतंत्र करतले. देवाचें उतर शिकोवण स्वतंत्र करतले. हां कितें जालां थंय? हां कितें आमकां स्वतंत्र करतले तुमी सांगा? मनीस स्वतंत्र करतले? हां भाव तूं मातसो फुडें येवन बस नाल्यार तूं आतां येयला तो. कोण आमकां स्वतंत्र करतले? प्रिचर देवाचें उतर न्हू. आमी प्रिचराच्या फाटल्यान धांवल्यार जाता? हां जर आमकां प्रिचर फ्लॅट फ्री करतले जाल्यार आमी प्रिचराच्या फाटल्यान धांवपाक जाय. हां प्रिचर आमकां सेट फ्री करचें ना. प्रिचराच्या तोंडांतले उतर ते भास स्वता ते उतर आमकां स्वतंत्र करतले. देवाच्या उतराची समजणी मेळटल्यान तेंच उतर आमकां स्वतंत्र करतले. खंयचेच मनीस संवसारांतले आमकां जे आमी विस्वास दवरता हो प्रिचर तो प्रिचर खंय आहा? लॉकडावनान खंय आसले प्रिचर तुमकां सेट फ्री करूंक? मेवले कोणाक लॉकडावनाचेर? फोनार तरी मेवले ना न्हू. सो प्रिचराच्या फाटल्यान धांवपाचें सोडात. देवाच्या उतराच्या फाटल्यान धांवात. समजता? प्रिचराच्या फाटल्यान धांवपाचें सोडात. देवाच्या उतरान जे प्रिचराच्या तोंडानसून जे देवाचें उतर भायर सरता त्या उतरा फाटल्यान धांवा. तेच उतर तुमकां स्वतंत्र करतले. समजता? हां समजूंक येता तुमकां? एक भयण गावली आमकां. ती भयण म्हणूंक लागली आमच्या हांवें कितें तरी आमकां बायबल क्लास स्टार्ट करूंक जाय. आपूण खूब जाणां सांगलें कोणें करिना. हांवें विचारलें तिका तुका प्रिचर जाय तुका काय देवाचें उतर जाय सांग. प्रिचर थोड्यांक प्रिचरूच जाय न्हू. अमकेच मनीस येवंक जाय आनी आमकां शिकोवंक जाय देवाचें उतर आसा न्हू. सगळ्यांचें मायंडसेट आहा न्हू. सो ते भयणीक विचारलें हांवें तुका कितें स्वतंत्र करूंक जाय? तुका कितें गरज? प्रिचर काय देवाचें उतर? ती म्हणूंक लागली देवाचें उतर. देवाचें उतर जाल्यार हांव तुमगेर त्या घरान येवन देवाचें उतर परगोटूंक तयार आसा. हांव न्हू पळोवपी आत्मो. सो आमकां इचारचें पडटा कित्याक थोड्यांक कितें जाय आसता फक्त प्रिचर जाय आसता न्हू. होच प्रिचर तोच प्रिचर जावं आसता न्हू. आयकूंक ना तुमी? सो ताका लागून हांवें विचारलें. पूण ते भयणीन सांगलें म्हाका ना आमकां फक्त देवाचें उतर जाय. कंटिन्यू केलें. अजून पासून आमी वयता. पूण आतां मातशें आमचो टायम टेबल रिटेट जाता हें जाता आनी मिस जाता. पूण वयता. आमकां पयलीं जाणा सांगूंक जाय कितें आमकां स्वतंत्र करता. खंय आमकां देवाचें उतर मेळटलें. हांव खूब रिट्रीटाक वयतालीं. खूब रिट्रीट संवसारान गोंयान न्हू खंय रिट्रीट जाता न्हू थंय धांवतालीं. सकाळची गेल्यार सांजची रातची नायट विजयला. पूण तितलें देवाचें उतर ना. वयतालीं ते शिकोवंकूच वयतालीं देवाचें उतर. पूण सारकें उतरा प्रमाणें शिक्षण देवाच्या उतरा प्रमाणें कोणीच मेळोंक ना म्हाका. हांव नोको. पूण म्हाका मेळोंक ना. जेन्ना JCLMचें टिचींग मेवलें तितूंतलो कोण ब्रदर आमकां शिकयतालो जे सुवातेर आमी वयतालीं रिट्रीटाक विकली ते थोड्या दिसांनी न्हू एक ते JCLMचे ब्रदर येवपाक लागले आनी ते उतर सारकें बायबला प्रमाणें दिताले. बरें आयकूंक अर्देवर दिताले.
पूण समजवताले बायबलांत भाशेन सगळें बायबलांत कितें आहा तें दाखयताले आनी तेजेरूच एक्सप्लेन करताले. अशें न्हू कोणीच करूंक ना. मागीर थंयच आमकां तेच प्लेसीचेर ब्रदर जॉन्सन मेळ्ळो. थंयचेर आयकताले आमी देवाचें उतर. एवरी मंथ येतालो. आमी गाडी करून बी वयताले. पयस तें मातशें. तेन्ना हें देवाचें उतर जेन्ना तो तोंडान उलयतालो न्हू कितें दिसतालें जाणा एकूय उतर बायबल वाचूंकूच ना कहो दिसतालो. पयलीं आदीं कितें जाणा कोणी विचारलें न्हू बायबल कितले वरां वाचला. अमकें वरां वाचला. खोशयेन सांगतालीं. जेन्ना ब्रदर प्रीच करतालो न्हू बायबल खंय एकूय स्क्रिप्चर खबर ना खंय बाय बायबल वाचला. मागीर सोडून दिलें. बायबल वाचला पूण ना कित्याक लो दिसताली कित्याक स्क्रिप्चरूच नको. आतां बायबलान आहा न्हू पयलीं तो लूक 4:18-19 शिकयतालो. मागीर 1 Peter 2:24 वाचला म्हणटा जाल्यार हे खबरूच ना. मागीर सोडून दिलें. बायबल वाचला बीन म्हणप सोडूनच दिलें. मागीर शिकपाक लागली देवाचें उतर. मागीर जे हांगा थंय भोंवतालें न्हू तें स्टॉप जालें. एकाच हितून देवाचें उतर शिकोवंक लागली. शिकली मागीर आमी जी दुसऱ्यांचेर डिपेंड आसले आमीच आमचे फॅमिली दुसऱ्यां कडेन व्हरतालीं. तांकांच मागीर देवाचें उतर हे वायट बूक हे आतां इंग्लीश कोंकणी आसा न्हू हें तें आमी मराठी लिपीन कोंकणी केल्यान वाचूंक लागली. तांकां शिकोवंक लागली. आमकां कळ्ळें न्हू हें बायबलांतलें उतरूच आमकां स्वतंत्र करता. हें देवाचें उतर तांकां सांगपाक लागली हें देवाचें उतर उलयात. हुस्क्या खोतीचें मागणें कित्याक तें नांवूच पळयलां कसलें आहा हुस्क्या खोती. आसा काय आमकां हुस्के खोती आसा. हे टॉपिकूच पळोवन तांकां सांगतालीं विचारतालीं आमी तुमकां हुस्के आहा. वय खोती आसा. वय तर वाच. हें फक्त तुमकां त्या हुस्क्यांसून भायर काडटलें. ह्यो खोती संवसाराच्यो भुरग्यांच्यो फॅमिलीच्यो हें उतर जें तूं वाचतलें कन्सर्निंग एन वरी एंड फियर म्हणटा इंग्लिशीन न्हू. वरी फियर आहा आमकां वरी आहा. सो आन्सर आनी सांगताली एकूच लायन वाचता तेजेर नियाळ करा. मागीर फुडली लायन शिकयताली आमी. हें पयलीं वाचूंक शिकयताले आमी. एक लायन कितें म्हणटा आनी थोडी येताली आमचेशें जाणा हो बूक हांवें बायहार्ट केला सगळो. आनी कितें सांगताली डॉक्टर रिपोर्ट्स. आगे तूं वाचता. ओय गो बाय हांव वाचता. म्हाका एकूच सांग पयली लायन कितें म्हणटा हुस्क्या खोतीची. म्हाका बाकीचें सोड. एकूच लायन बायहार्ट करून सांग. म्हाका एकूच लायन सांग कितें सांगता ती मुगो हांव जाण जेजू क्रिस्ताची म्हणजे बायहार्ट केला न्हू. मागीर आमी कशी सांगता आन्सर स्कुलान बीन सारकी कॉन्फिडन्सान सांगता न्हू तशी ती कॉन्फिडन्सान सांगता. एक भयण म्हाका कितें म्हणटा जाणा हांव जाण आसा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी सैतानाक दुयेंसाक पिडेक रोगाक सामटेपणाक हिमटेपणाक म्हजे वयर कसलो अधिकार ना. एकूच लायन पळोवया आमी. सो तूं म्हाका सांगताय डॉक्टरान अमकें दुयेंस म्हूण सांगलां. जेजूक दुयेंस आसलें जेजूक दुयेंस नासलें जाल्यार हांव कित्याक म्हणटा तर हांव जेजू क्रिस्ताची कूड म्हणटा आनी दुयेंसाचें नांव घेता. कितें जालें जेजूक दुयेंस आहा जाल्यार ना. सो आमी नियाळ करूंक जाय. ते जोशुआ 1:8 सांगता रात आनी दीस नियाळ कर. ही लायन तुका कितें म्हणटा ती वर्ड कितें म्हणटा हो तुका हें उतर कितें म्हणटा तुका. हांव जाण आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. जेजूचे कुडीक जशें दुयेंस नासलें पिडा नासली हुस्को नासलो तशें म्हाजे कुडीक ना.
अशी नियाय करूंक जाय आमी. म्हटलें म्हण जाता तें लायन बाय हार्ट केलें म्हण जाता फास्ट. ती नियाय करची पडटा एक एक लायन. तेन्नाच आमकां सुटका मेळटली हें देवाच्या उतरान. समजता हें देवाचें उतर आमी कशें वाचूंक जाय तें, कशें आमी मेडिटेट करूंक जाय, कशें आमी देवाच्या उतराचेर मोठाचेर आमी देवाचें उतर दवरूंक जाय. शिकता आमी कितें तरी? हां शिकल्या? हां आमी हांगा शिकपाकूच येयल्या. हांवूय तुमच्या वांगडा शिकता. आमी सगळीं शिकता हांगा. कोणूच एक्सपर्ट ना, कोणूच सगळो बायबल जाणा अशें ना. एक पाव आमचो मिनिस्ट्रीन आसलो. तो म्हणटा पयलीं स्टार्टींग आपणाक JCLमान यो म्हण सांगलें. देवाचें उतर बायबल क्लासीक यो बायबलाचे ब्रदर जॉन्सनाचेर. हांव A to Z बायबल जाणा. कितें A to Z आपूण बायबल जाणा. तो सेमिनारीन वयतालो शिकूंक. तो म्हणटा आपूण म्हणटालो पूण कोण तरी A to Z बायबल जाणा. पवित्र आत्म्या शिवार न्हू बायबल कोणूच नको. खंयचोच प्रिचर नको. फक्त पवित्र आत्मोच जाणा हो बायबल आख्खो. खरें? तेका लागून तेका शिकोवणदार म्हटला न्हू. तो शिकोवपी तो जाणा म्हणून म्हटला न्हू. कोणाकूय शिकोवणदार म्हणूं शकता आमी? कोणाकूय स्कुलान गेलो हो टिचर म्हणूं येता? स्कुलान गेले म्हणून कोणाकूय आमी टिचर म्हणटा? ना न्हू. जो टिचर शिकला आनी शिकयता तेकाच आमी टिचर म्हणटा. तेका लागून पवित्र आत्मो सगळें जाणा आनी तो शिकयता म्हणून तेका आमी शिकोवणदार म्हणटा. आनी तोच जाणा सगळें. मनीस संवसाराचें कोणूच नको हें देवाचें उतर. एक्चुली हे JCL पासून जॉयंट जावपाक न्हू मागीर आमी मोदी सोडली. कोण कोण कितें सांगपाक लागले. पूण परच कित्याक हे उतर न्हू ओडून हाडटाले उतर. परच आमच्या थंयसर येयले. बंद जालें सगळें. मागीर आमच्या थंयसर येयले. थंय एक टॅस्टिमनी आयकल्ली हांवें. एक हिंदू भाव ड्रग्स आनी सोरो पिवन गटारान पडटालो. तेजी टॅस्टिमनी आयकल्ली हांवें. तो गटारान पडटालो तेका हाडून तेंचे रिएप आसली. एक घर आसलें कोणी तांकां घर दिलेलें. त्या घरान भुरगे आसले आनी तितून भितर तो आसलो. तो म्हणटालो आपूण इतली शक्ती तांकां जाणा. ही जनेलाची ग्रिली जाणा ते कातऱ्यो येता सोंप्या मनशान आमच्या. पूण तेणी त्यो ग्रील कापलो आनी तो पवलो खंय. कोणीच कांयच म्हणूंक ना. ब्रदरीन सांगलें जेन्ना तो परत येतलो तेन्ना तुमी फक्त ताका कांयच रोवं नाका. वेंग मारात आनी आमी तुका मिस केलो आनी आमी तुजो मोग करता. आतां म्हणटा सांज जायत येयली येवंकूच ना. हेंचें मागणें चालू आहा. सांजच्या आमोरीचेर वेळार दर्यार झाडां आसता न्हू ते एक झाड घेवन येयलो. खंय गेल्लो तो कळ्ळो बिचार गेल्लो. तो सगळ्यांनी जे ब्रदरीन ताका सांगलेलें न्हू तेंच तेंच्यांनी केलें. तो मोगा वरवीं म्हणटा आपूण हें जालो. आनी तो मागीर दारार बसतालो तांकां राखपाक. तो तेंचो इंचार्ज जालो. जो मनीस पळलो तो मनीस रिचार्ज जालो. मागीर ताच्या बापायन ते ग्रील बीन हाडून लायली. पूण तोच मनीस तांकां पळोवपाक लागलो. तेजी टॅस्टिमनी आसली. आनी म्हाका आमचे मामीचो भयणीचो चेडो 12-13 वर्साचो आसलो. तोय ड्रग्स आनी सोरो पियेतालो. आनी एकदां आवयची सरपळीच घेवन गेलो. पयशे जाय न्हू मारतालो तिका. हांवें ती टॅस्टिमनी आयकली आनी नंबर दिल्लो लास्ट. तो नंबर घेतलो आनी हांवें फोन केलो. तो ब्रदरीन एका घेतलो आनी तो म्हणूंक लागलो तुमी आमकां आपणाक मेळपाक या. आपूण तुमकां सांगता
आतां आमची डिझायर कितें तेका एकदां आमकां कोण आमकां समजोणी आसून पासून एक तर घरान मनीस वाज जाता केन्ना तो वचत खंयतरी जाता न्हू तशें आमकां जाल्लें एका आतां आमी व्हरोन थंय धाडटलीं कित्याक हो मारता न्हू तिच्या आवयक आतां तेणी मेळोंक आपयलें गेली भयण हांव तिची आवय आनी म्हजो कजन गेलो तो पयलो आनी तेणी सांगलें पयलेंच तेणी म्हटलें देवाक आर्गां आवय आसा म्हणून बापूय नासलो कित्याक आवय एक म्हणूं लागलो मून झाडाचें आवय कोण एक मून झाडाचें जशें मुनाक सारें पडटा तें झाड कशें जाता फाटें कशें जाता बरें जाता न्हू बरें तर सारें मेळत उदक मेळत जाल्यार बरें तें झाड बरें जाता न्हू आनी फाटेंय बरें जाता न्हू तो म्हणूं लागलो आवय एक मुना सारकी ब्रदर आनी तिणी ताका सांगलें हे हुस्क्या कोतीचें मागणें तूं वाच तुज्या चेड्याचें नांव घेवन आनी लूक 4:18 सर्वेस्वराचो आत्मो ते ताका उतर दिलें आनी तिका कितें सांगलें जाणा आमी आतां गाडी चलयता न्हू बसीन येता न्हू खूब जाणां बसीन येयल्या न्हू गाडी घेवन येयल्या थोडी आतां चडटी स्पीड ब्रेकर येयलो म्हणटकूच आमी गाडी थांबयता नाल्यार रेस करून येता आं म्हणजे आमी वाडयता रेस हां तशीच तुज्या जिवितांत चोडटी देवती आसतली सपोज ती गाडी चोडटेक पळोवन रावली जाल्यार तिका खंय वचोंक जाय पणजे वचोंक जाय परवरी चोडटी लागली पणजे पावतली गाडी थंय थांबली जाल्यार ना तशेंच तुज्या लायफान अशें स्पीड ब्रेकर परत चोडटी येतली तर तूं रावली जाल्यार पावतली डेस्टिनेशनाक कितें जाय तें तुका मेळटलें ना सो ती न्हू सकाळची 5 उठ्ठाली जेन्ना तिका ब्रदरीन सांगलें तेन्ना दवरूंक ना थंय व्हरोन दवरूंक ना आमकांच होमवर्क करचो पडलो संडेचे संडे जेन्ना सिल्वर बेलान आसलें परवरी थंय येवचें पडटलें म्हूण सांगलें संडेचे संडे आनी आमकां तेन्ना न्हू मातशें आयकलेलें न्हू ग्रूप बंद जाताले तेजे वयता थंयसर आतां वचपाक भिरान आतां कितें सांगलां तुमी संडेचे संडे येवपाक जाय आनी ती एकली वयची ना आमी वचना जाल्यार ती सकाळची 5 उठ्ठाली आनी तिणें व्हडली एक माळ केल्ली ती 500 टायम्स ती तेजेर म्हणटाली सर्वेस्वराचो आत्मो चेड्याचेर आसा हां चेड्याचें नांव घेवन देवान ताका अभिशेक केला मोगान भरला आनी सगळ्या वायटांतली सुटका दिल्या आनी ते हुस्क्या खुतीचे मागणें उठ्ठाली सकाळ फुडें तिका चुट्टी देवटी येवंक ना तिका सगळें खूद तिजो चेडो म्हणटालो पाठार बसता सकाळी फुडें बोटजी कहो सगळ्यांक सांगतालो सकाळी फुडें उठ्ठा आनी पाठार बसता बोटजी भाशेन पूण तिणी सोडून दिवंक ना ती आनी फॅमिली तिका कितें कितें म्हणटाली पूण सोडून दिवंक ना आयतारच्या आयताराक येताली आमी वयतालीं तिजे वांगडा आनी ती पळय जरी हें उतर ती आपल्या चेड्याक वचत म्हणटाली न्हू तिका बॅक पेन आसली ती चलताली फास्ट चलोवंक तिका जायनासली पळय 2-3 आयतार येवन ही फास्ट चलपाक लागली आनी म्हणूंक लागली आपणाची बॅक पेन गेली आपणाक आपली मागणें करूंकच ना देवाचें उतर कितें दोनी वाटेली तलवारी पसत न्हू हां दोनी वाटेन न्हू तरी तूं चेड्याक म्हणटा पूण तें दुसरे वाटेन तिका लागलें देवाचें उतर अशें तिजें जालें येताली रिटिराक येताली हेम्रोलान येताली एक दीस सडनली कितें जालें जाणा हांव अशी कोणागेर वचनासलें आं ती म्हाका म्हणूंक लागली रिट्रीटाक गेल्ली आमगेर यो गो आमगेर यो हांव तिगेर गेली रातीक आनी आमकां कांय खबर ना हेज्या चेड्याचें कितें जालां तें तो चेडो बरो उलयलो म्हाजे कडेन रातचो जेयलो आनी न्हिदलो मदींच पुलीस येयले आनी हांव तिंगेर आसली आमी पुलीस म्हणटा दार उगडलें आनी ती भिवंक लागली आनी आमकां आतां सडनली कितें जालें कांयच खबर ना तरी हांवें कॉन्फिडन्स केलें कितें जालें काय म्हटलें रातचे पुलिसाक विचारलें रातचे कित्याक पुलीस तर तेणी एकल्या चेडवाक लिफ्ट दिली म्हूण लागलो हां लिफ्ट दिली चेडवा तेणी केस केल्या आनी रातच्या 12 मागीर ताका तो लिपलोलो तो खाटीक धरून लिपलोलो परत येयलो आनी ताका रातचो येयलो
मागीर दुसरे दीस आमी गेली थंयसर. ताका आमी पयलीं न्यू क्रिएशनान दवरलेलो. न्यू क्रिएशनान तो रावूंक ना, पळोवन येयलो. मागीर ताका न्हू ल्हान न्हू तो 18 वर्सां जावंक ना म्हण अपना घरान पुलिशेन दवरलेलो. आनी आवय इतले त्रास जावन देवाचें उतर म्हणपाक सोडूंक ना म्हणटाली घरा कडेन. तो जेन्ना मेळोंक गेली तेन्ना तो सांगता. आनी खरें पेपराचेर येतालें आमकां पळोवपाक न्हू खूब चान्स आसा म्हाका. खूब भुरगे पळयताले, पेपराचेर येताले त्या दिसांनी. पूण म्हाका न्हू पळोवंक जायना. तूं सिगरेटी पडलेलो ओडूंक दिसता पूण ओडूंक जायना. कित्याक आवयचे मागणें घरा कडेन चालू आसले. आनी थंयसून भायर सरोन येवन तो खरोच सगळ्या हितूनसून सुटका जालें आनी आवयक सारको मोगान कामाक वचपाक लागलो. वकाल बसून केली. बरो जालो भुरगो. कित्याक आवयन चोट्टी बसून येयली जाल्यार देवाचें उतर सोडूंक ना. तेन्ना आमी तिका लागून वयतालीं पूण देवाच्या उतरां शिकलीं. देवाचें उतर शिकोवंक पावली. तिका लागून वचोंक सोडपाक आसलें. पूण मागीर हे देवाचें उतर शिकता शिकता मागीर स्वत कळोन येयलें आनी स्वतूच स्वतंत्र करूंक लागले. लोक पळय कितें सांगताले तें आयकतालीं. तेन्ना आमी हें स्वत शिकलीं देवाचें उतर आयकून थंयसर. हे देवाच्या उतरांच पळोवन शिकयता. बायबलान खरें म्हटल्यार न्हू हांव बायबलान चॅक करतालें घरा कडेन बसून वचोन. हांव जाणासली ग्रुपांनी, हांव जायत्या ग्रुपांनी गेल्ली. म्हाका खबर आसली ग्रुपांनी कितें जाता तें. एका ग्रुपान अर्दे स्क्रिप्चर घेवन तेजेर एक्सप्लेनेशन फुडें ना. चड हालेलुया म्हणिना. हांव चॅक करतालीं. थोडे चॅप्टर ना म्हणून मागीर हांव JCLMचेर जॉयन जाली. टीम मेंबर ना वचोंक. टीम मेंबर ना, डिजायर ना. टीम मेंबर जावपाची डिजायरूच ना. एक दीस एक ब्रदर इलोनी म्हाका म्हणूंक लागलो तूं हांगा टीम मेंबर जा आनी कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली. हांवें म्हटलें कित्याक जाणा हांव म्हाजें व्हडपण सांगिना. जे सुवातेर वयतालें न्हू ते सुवातेर कोणी तरी म्हाका हें काम कर, ते इंटरसेसरीक जॉयन जा आनी कितें कर तें म्हाका सांगताले. चिल्ड्रन मिनिस्ट्री घे. आतां हांगाय तशेंच. हांवें म्हटलें कित्याक तरी म्हाज्या फाटल्यान लागल्या. ब्रदरीक म्हटलें तो ब्रदर हांव वयता थंय म्हाका रिस्पॉन्स हांव शिकोवता न्हू म्हाका शिकोवंक जाय न्हू देवाचें उतर. तो म्हाजेरूच तापलो. हांव तापलें न्हू तोय तापलो. तुजेर म्हणलो देवान शिक्को मारलेलो आसा. तो शिक्को तो फक्त देवचाराक आनी देवाच्या मनशांक दिसता म्हणून तुज्या फाटल्यान लागल्या. मागीर आनी कांय उलोवंक ना. आनी हे सांगताले हांगा 6% आहा, हांगा वचोंक जाय, थंय वचोंक जाय. तोंड धांपून वयतालीं. एके सुवातेर आमकां कांय खबर ना. थंय न्हू जेजूचे ते सुवातेर न्हू जेजूचें नांव पासून घेवंक जायना. जेजू म्हणूंक जायना. सगळीं हिंदूज ती कन्वर्ट जाल्लीं आसा पूण ती जेजूचें कांय करिना. कित्याक तेंचे भितर कोडूसान मनशान कितें तरी मनशान वायट केलां. देवाचें उतर परगट म्हणजे देवाचें म्हणजे कॅथलीक असो जेजूक जाणा आसला तेणी तांकां कितें तरी केलां वायट म्हणून ते जेजूचें नांवूच घेयना त्या वाड्यार. इतलो गांव आसा थंय. आनी त्या हो ब्रदर म्हाका म्हणला तांकां वचोन ट्युशन दी भुरग्यांक आनी मागीर जेजूची खबर सांग. आमी बूक बीन बरें घेवन गेली. आनी तो ड्रायव्हर ड्रायव्हर तेंचोच आसा थंयसरलोच. आमकां येयले 2 येयले. तिसरे फारा आपूण म्हणल्यार तुमकां विचारता तुमी आमकां सादी कशी दिसता म्हणून. आनी थंय जेजूचें नांव घेतल्यार तांकां सांगते मारून धाडटा. तुमी म्हणलें बरी येयल्या म्हाका कळ्ळें तुमी जेजूचीच खबर करता म्हणून. पूण आपूण तुमकां सांगता म्हणलेलो हांगा जेजूचें उतर आयकची ना कोणूच जेजूचें नांवूय घेवचें ना. पूण तुमकां हांगासून कशी भायर काडटले तें खबर ना. आपूण तुमकां सांगता म्हणून लागलो. आनी आमकां कांय खबर ना. तेणी सांगलां म्हणून आमी वयता. तो म्हणलो तूं कित्याक जेजूचे तुमी कित्याक आमचें हें आसतना इतलें
हांवें म्हाजी टेस्टिमनी सांगली. हांवें ताका कांय सांगूंक ना. जेजूचें प्रवचन तेकाय करूंक ना ड्रायव्हराक. फक्त टेस्टिमनी सांगली. आनी म्हाज्या वांगडा आसले तिनूय आपणाची डायवर्साची केस आसली म्हणल्यार आपणाची. जेन्ना जेजू कडेन गेली आपूण देवाचें उतर म्हटलें आनी डायवर्साची केस आपणाची निवाळ्ळी. आपूण घोवा वांगडा आसा. हांवेंनूय ताका सांगलें हांव जॉयंटीस पेशंट आसली. दोतोरान म्हाका सांगलेलें तुज्या रगतान कामीण आसा, तुका केन्नाच क्युअर ना, मरसर ही टॅबलेटां घेवंक जायी. पूण जेन्ना हांव जेजू कडेन गेली, जेजूचेर सोत मारलें, जेजूच्या उतराचेर, तेन्ना म्हाका त्या जॉयंटीसासून सुटका मेळ्ळी. जी 8 दिसांनी म्हाका जोर येतालो. हांव एकदां खूब म्हाजें हांग पांग फोडटालें. भयण म्हाजी हें आहा, पांय सारके फोडटाले. जेन्ना म्हाजी आई आसली तेन्ना म्हाजे पांय धामताली. दिसभर बसून काम करताली परत धामताली. जेन्ना आई म्हाजी एक्सपायर जाली, स्वर्गार गेली, तेन्ना भयण म्हळ्ळें आपणा कडेन जायना, पाट धरूंक लागली, धांवपाक जायना. दोतोरागेर गेल्यार हांव न्हिदताली बाकाचेर. तुका आनीक दोतोरागेर व्हरची ना म्हणटाले. लज दिसता आपणाक, लोक सगळो विचारता. इतलें आसतना म्हाका जेजून म्हाका सुटका दिल्या. इतलें हांवें खूब केलें म्हूण सांगलें ताका. पूण जेन्ना जेजू कडेन गेली तेन्नाच म्हाका सुटका मेळ्ळी. तसो जालो. पूण तुमकां सांगता आपूण तुमकां आनी केन्ना व्हरोंक येवचो ना. कित्याक तुमच्या वांगडा आपणाकूय हे आदल्यान दुसरो ड्रायव्हर कित्याक करतलो खबर ना. तुमी येवं नाका. तेणें बरे भशेन सांगलें. पूण इतलो न्हू तो ब्रदर जाणा आसलो थंयसर, ताका जाय आसलें, तेजो बरें डिजायर आसलें की जेजूचें उतर परतें थंय स्टार्ट करपाक. पूण कित्याक थंयसर जावंक ना जाणा, म्हाका न्हू केरळा हांवें आयकलेलें गांधीजी म्हणटालो आपूण जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरता, पूण लोकांचेर न्हू. त्या लोकांनी न्हू जेजूचें पोंड थंय दाखोवंक ना. हो मोग जो जेजून सांगलेलो तो मोग त्या लोकांक दाखोवंक ना. म्हणून ती जेजूचें नांवूच घेता भिवंक लागली. आजुनूय लोक जेजूचें नांव घेवन भियेता. कित्याक आमी जेजू जियेलो तशी आमी जिवंक ना संवसारांत, आनी जियेना. जेजून आमकां मोग कर सांगला, आमकां जस्ट करूंक सांगूंक ना, लोकांचें वायटपण उलयूंक सांगूंक नासलें जेजून. बायबलान बरयल्लें ना मोग कर म्हूण सांगला, पूण आमी मोगूच करिना. जेजू कडेन लोक कसो येतलो? आमी म्हणटा आमी तेंच्या पासून मागता, आमी तांकां देवाचें उतर सांगता, पूण जो कायदो दिलेलो तो कायदोच आमी करिना. करता कोण तरी करता, जेजून केलेलो मोग करता, एके सायडीचो सिम्मेर मोग करता आमी. कसो लोक जेजू कडेन येतलो? ते गांवांत ती स्टोरी खूब आसा. ती स्टोरी त्या मनशान कितें केलां तें रेप करून चेडवाक जिवेशी मारला अनबावती. ताका लागून लोक तो सगळो जेजूच्या आड उलयता एका मनशाक लागून. हे जेजून कर सांगलां आमकां, आमी सगळे वयता, मिसाक वयता, सगळे करता, पूण असले आमकां गूण करूंक लायला. हांव जज करिना, हांव सांगता हें आमी करता आनी आमी जेजू कडले मनशाक आमी पयस करता. आमी तेज्या पातकाचें फारीकपण आमकां दिवचें पडटलें. जेजू कडेन कित्याक लोक येवंक ना आजुनी? कित्याक आमी इतलींच जाणां आहा. आदल्या कोरोना आतां जेजू प्रीच करतालो तेन्ना कितलो लोक आसतालो. 5,000 दादलेच आसले खंय एके सुवातेर, आनी लोक आला नासलो. 3 दीस देवाचें उतर आयकतले. हां, मार्क 6 आहा 5,000 लोक, म्हणल्यार तेजे बायलो भुरगीं आसलीं. कितलो लोक आसलो? आतां लोक खंय गेलो? संवसारान लोक ना. कित्याक येयना? जेजू भशेन जियेता आमी? जेजू जियेतालो तो ताका लागून लोक जेजूच्या फाटल्यान धांवतालो खंय, चेपताले एके सुवातेर 12 वर्साची वस्तुरी थंय, आनी म्हणटा लोक चेपतालो जेजूक. ना वाचूंक ना कोणी? मार्क 5 हां, कितें लोक कितें करतालो ताका? चेपतालो म्हणटा. जेन्ना ती म्हणटा जेजू म्हणटा कोणी म्हाका हात लायलो, तेन्ना शीच तेजें म्हणटा आरे तूं हात लायलो म्हणटा कितें? तुका लोक सगळो चेपता. म्हणजे कितलो राशीनी लोक तेच्या फाटल्यान आसलो. आतां खंय आसा लोक? तेंच उतर न्हू हें? जे उतर आमी उलयता ते बायबलांतलें न्हू? जे जेजून परगटलां तेंच उतर परगटिना आमी? लोक खंय?
आमी जियेल्या एग्जाम्पल जाले आमी जेजू भाशेन काय आमी जेजूच परगडटा म्हजो जेजू जेजू कोणाचोच न्हू जेजू आख्ख्या संवसाराचो मदर तेरेसान कितें केलें जेजू म्हजो म्हटल्यार प्रवचन केलें तिणी खंय तरी तिणी प्रवचन केलां मायक घेवन हां तिणी कितें केलें एक्शन दाखयलें न्हू जे जेजून सांगलां मोग कर सीम मॅन नासलो तिणी कितें मोग केलो तेजे कडसून कितें मेळटा म्हणून त्या भिकाऱ्याक वचून तिका कितें मेळटलें तो घावो पडलेलो रस्त्यार पडलो तेजे कडसून कितें मेळटलें म्हणून तिणी तेजो मोग केलो सीम मॅन नासलेलो मोग केलो आज तरी नासतना आमी करपाक हेंच करपाक देवान आमकां आपयलां एकेच सायडीचो मोग करपाक तेजे कडसून म्हाका कितें मेळटलें वो तुजे कडसून म्हाका कितें मेळटलें म्हणून म्हाका मोग कर असलें आमकां जेजून शिकोवंक ना ते ही मादर टेरेसा एक एग्जाम्पल जे जेजून कितें बरयलां बायबलान तें तिणी मोग केलो एक सीम मॅन नासलेलो मोगान जेजू दाखयलो एक्शनीन मोग आनी एक्शनीन जेजू दाखयलो आपणा कडेन जेजू आसा म्हणून जिवो आमी दाखयता आमी आजून पासून सीम मॅन नासलेलो मोग केला कितें आज तरी नासतना एका भाव भयणीचो मोग केला तुजे कडसून म्हाका कितें मेळटलेंच गो जेजूनय करूंक ना असलो मोग जेजून आमचो मेलो खुर्सार जेन्ना आमी जेजूचो मोग करतालीं जेजून खुर्सार आपणाचो जीव दिलो तेन्ना आमी मोग करतालीं कोण तरी आमी मोग करच्या पयलींच तेणी आपणाचो मोग दाखयलो मरोन खुर्साचेर आमी आस कोत्ता हेजे कडसून म्हाका कितें मेळटलें वो म्हाका कितें जालें तेजोच मोग करया बायबल म्हणटा ऑन भावार्थी पासून जी देवाचें उतर नोको आसलेली मोग करता ताचो मोग करता तुमचे भितर आनी डिफरन्स कितें आहा आमकां तो कितें म्हणटा जी भावात दोता तेका दुस्मानाचो मोग कर कसो दुस्मानाचो मोग करूंक जाय सांगा न्हू दुस्मानाचो मोग कसो कर म्हणटा आमकां हो पोलो दिल्यार म्हणपाक कितलें सोंपें न्हू कोळण्यांनी जातलें काय म्हणजे कितें पोलो दी म्हणजे तुका कितें म्हणटा जाल्यार तुजें परतें ताका दिवंक जायना तुका जर ते कितें केणटा जेजू केणटालो जेजू तांकां परतें दितालो फारीजी बीन तांकां एक उतर सांगतालो थंयसरलो वयतालो न्हू आमी थंय झगडोंक बी रावना हॅलो आमी टीट टॅट दिवया न्हू ताका दाखोवया तेणी म्हाका अशें केलें ताका दाखोवया जेजून म्हटलें काय तेजें खाड ओडलें खंय आमचो एकूच केंस तर ओडीत हा कितें जाता सुस्ता फोड येता कितें जाता न्हू दुकानां एक केंस ओडीत जाल्यार एकूच जेजूचें खाड ओडलें तेणी म्हटलें तुका खाड ओडटा तुका दाखयता कितें तें हा कांयच म्हणूंक ना दुखोवंक नासलें तेका न्हू खाड दुखला तो देव आसलो खरो मनीस जालो तो ताका दुखतलेंच कांटे तोपले खंय ताका कसले कांटे भितर घातले आमच्या पांयांक एक कांटो लागत जाल्यार बोबो मारता न्हू आमी आवय भयण म्हणटाली कांटो दूख लागला आवय कांटो लागला केन्ना काडीस तर कांटे भितर तोपले ते काडूंक ना भायर तशेंच आसलें तेजे खुर्सार बसून मरताना जेजून परती जाप दिल्या आमी कितल्यो परती जापी दिता न्हू आमी सराप बसून सुट्टा देवाचें उतर आमी जाणा आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणटा तरी आमच्या तोंडांसून बरी उतरां येता मोगाची जेजून आमकां मोग करूंक दाखयलो
जेजूच्या भितर कोण रावताले 12 शिसां भितर? सगळे बरेच आसलेशीच. जेजून बऱ्यांचोच मोग केलो. हां, ते 12 शिसां भितर सगळे बरेच आसले, तेंचो मोग करतालो, तांकां घेवन भोंवतालो. तितून भितर कोण आसले? 2 जाण. पिटर ताका नाकारतलो म्हूण जाण आसलो, आनी जुदास ताका विकतलो म्हणून तो जाण आसलो. तेणी तांकां सोड दिले, पांय धुवंक ना तेचे. हां, तेणी ताका तो जाण आसलो आपणाचो घात घेवपाचो आसलो हो जुदास. आनी पिटर आपणाक नाकारतलो. तेणी जसो ते 12 जाणांचो मोग करता तसोच तेणी मोग केलो न्ही तेंचो. कशें दाखयता? तेणी सगळ्यांचेच पांय धुले न्हू, खालतो जालो न्हू तो. आमकां जर आमच्या घरान कोणी आमकां मारतलो, नांव पिड्यार करतलो, आमी तेचो मोग करूं शकता? शकता? कोण तरी शकता? होच जेजून आमकां आपोवणें दिला, होच मोग करूंक देव एकामेकाचो. जसो आपणीन केलो तसो मोग करूंक जाय म्हणटा तो. आमी म्हणटा पांय धुवंक जाय. मनान राग धरून आमी पांय जेजून धुल्या म्हणून आमी दिवं शकता, पूण मोग करूं शकता आमी? एक्शनीन दाखोवं शकता? हां हां जेजून आमचो एकेच सायडीन मोग केला, एकेच भाशेन, एकेच फायटीन न्हू. आमी ताचो मोग करूंक ना. आजून पासून आमी जेजूचो मोग केला सारको परफेक्ट मोग केला आमी कोणी जेजू भाशेन? जेजून सांगला म्हणून कोण सांगतलो हांव मोग करता म्हणून? हां, कोण सांगता हांव जेजूचो मोग करता म्हणून? हांव जेजूचो मोग करता म्हणटा कोण? पळोवया, जी कोण म्हणटा हांव जेजूचो मोग करता, हांव जेजूचोच मोग करता म्हणटा न्हू थोडी, तांकां देव कितें म्हणटा पळोवया. 1 John 4:20. कितें म्हणटा? इफ अ मॅन से आय लव गॉड अँड हेट हीज ब्रदर, ही इज अ लायर. ओके, बायबलान मर्डरर म्हणटा, एक जिवेशी मारता म्हणटा, जो आपल्या भावाचो मोग करिना तेचो. For he that loved not his brother who he has seen, how can he love God whom he has not seen? कितें म्हणटा आमकां? एक मनीस हांव जेजूचो मोग करता, हो देवाचो मोग करता, आनी आपल्या भावाचो जो दिश्टी पडटा त्या भावाचो देवस करता, तो कोण? फोटकिरो. तो कोण? फोटकिरो. जो म्हणटा हांव देवाचो मोग करता आनी फुड्यान नासलेल्या भाव भयणाचो मोग करिना, ताका फावो तो आदार दिना, तो मनीस फोटकिरो. कित्याक? तो दिसता त्या देवाचो कसो मोग करतलो? दिसता त्या भाव भयणाचो मोग करिना जाल्यार आमी कोण? आमी देवाचोच मोग कर म्हणटा, आमी म्हणटा जेजूचो हांव मोग करता आनी फुड्यान आसलेल्या भाव भयणाचो मोग करिना जाल्यार आमी कांयच फायदो ना. खंयसरूय तूं रिट्रीटाक वच, कितले देवाचें उतर परगट कर, खंयसरूय देवाचें कर, देवस्थान कर, तुज्या मनान जर मोग ना जाल्यार सगळें फोट, तूं एक फोटकिरो. आमी जर देवाचो मोग करता जाल्यार आमी पेल्याचो मोग करूंक जाय, आनी तो मोग सिमॅन नासलेलो एक आस धरिनासतना मोग करूंक जाय. तेजे कडसून म्हाका कितें बरें मेळटलें म्हणून न्हू. जाता आमकां हें? हां, फुड्यान आसलेल्या भावाचो भयणीचो मोग करूंक जाता? जाल्यार आमी देवाचो मोग करतलीं, दिसना त्या देवाचो. प्रेज द लॉर्ड. कळटा? देव कितें सांगूंक सोदता आमकां? फक्त दिसता त्या भाव भयणाचो मोग कर आनी तेन्नाच
तुमी म्हजो मोग करतल्यान देवाचो दिसता तो कोण तो जेजूक एक नाकारतलो आसलो, जेजू जाण आसलो, दिसतालो एकलो विकतलो आसलो. जेजून तेंच्या फुड्यान आसलेल्या भावांचो मोग करूंक ना. तो देवाचो मोग करता को दाखयलो. आमी आमच्या घराब्यान बसून आसा ना, आमचे भाव भयणां ना, आमी उलयनासतना रावना, मोग करिना आमी. सासू मांय सुनेक आमी सासू मांयक भायर घालूंक ना घरांतली. सासूपाय हाजिलान घातला व्हरोन आमी मोग करता फुड्यान आसल्या भाव भयणाचो. अशें करून आमी मोग करता. आमी सोयरानान येवपाक जाय. आमी सगळीं चुकता. कोण नितीवन ना हांगा? कोण तरी नितीवन आसा प्रिथिवीचेर? बायबल सांगता कोणूच ना. सो आमी सगळीं चुकलेलीं आसा. पूण आमी सोयरानान येवंक जायी. विचित पूत येयलो न्हू चुकलो म्हणून. सोयरानान येवन तेणी कितें डिसिजन घेतलें? आपूण आपल्या बापाच्या घराची वयतले मोगा कडेन, म्हणजे मोग तेणी दाखयलो बापायन, तेजे कडेन परतो वयतलो. आमी सोयरानान येवन कसलें डिसिजन घेता? पिटर आनी जुदास सोयरानान येवंक नासलो? पिटरान कसलें डिसिजन घेतलें? आनी कितें केलें? जेजूचो फाटलाव केलो. जुदास रिपेंट जावंक ना? ना? तो परतो कित्याक गेलो पयशे दिवपाक? शेतां रिपेंट जावंक ना जाल्यार परतो वचोंक ना तो? रिपेंट जालो तो. पूण तेणी डिसिजन रॉंग घेतलें. आमी कसलें डिसिजन घेता? जेन्ना आमी सेन्सान येता तेन्ना आमी चुकता सगळीं. पूण जेन्ना आमी सोयरानान येता तेन्ना आमी कसलें डिसिजन घेता? देवाक जाय तशें परत्यान आमी मोग करतलीं? आमी डिसिजन घेवपाक जाय देवाक जाय तशें. दिसता त्या भाव भयणाचो पयलीं मोग करूंक जाय, तांकां फावो तो आदार दिवपाक जाय आमी. आमच्यान करूंक जाता. कित्याक हो मोग आमच्यान करूंक जाता? कित्याक आमच्या काळजान रोमन्स 5:5 कितें म्हणटा? आमच्या काळजान पवित्र आत्म्या वरवीं मोग ओतयलेलो आसा. घसघशीत ओतयलेलो. ह्या मोगा वरवीं आमी दुसऱ्याचो मोग करूं शकता. तुजे कडेन आसात जाल्यार दिता न्हू तुका कितें? आतां कोणाय कडेन तुजे कडेन वोस आसले, मोबायल दोन आहा म्हणून तुवें काडले आनी कोणाकूय दिले, आसा म्हणून दिलय न्हू. तशेंच आमचे कडेन आसा हो मोग, आमकां दिवपाक सोंपें न्हू. देवान ऑलरेडी आमच्या काळजान पवित्र आत्म्या वरवीं मोग ओतयलेलो आसा. आमचें एकूच काम, कितें काम आमचें संवसारान? मोग करपाचें. देवान आमकां वेंचून काडला फक्त मोग करूंक एकामेकाचो. करया न्हू आमी मोग? कसलो मोग करया? तो म्हाका कितें दितलो म्हणून? निस्वार्थी. तो म्हाका दिवं नाल्यार ना दिवं, त्या मनशाचो आमी मोग करया. आनी तेन्नाच आमी देवाचो मोग करता म्हणून आमी दाखयतलीं. केन्ना आमी देवाचो मोग करता म्हणून दाखयतलीं? ज्या मनशाचो आमी आस धरिनासतना मोग करतलीं तेन्नाच आमी देवाचो मोग करता म्हणून दाखयतलीं. जेजून आमचो मोग कसो केलो? आमचे कडेन आमी कितें दितलीं म्हणून न्हू, तेणी आमी कितें दिवच्या पयलीं, आमी बऱ्यो कोण्णे करच्या पयलींच तेणी मोग केलो. एकेच सायडीचो सेम मॅन नासलेलो मोग. तेच आमी डिसिजन घेवया. जेजू आमी असोच मोग करतलीं आमच्या शेजाऱ्याचो. जाता? समजता? देवान आमकां कित्याक वेंचून काडल्या? देवान आमकां कमांडमेंट दिला न्हू. आमी मोग करता काय आमी देवस करता एकामेकाचो? कितें करता आमी? सांगा न्हू कितें करता आमी संवसारान? हेणी कितें म्हटलें हांव ताका दाखयतलींच कितें तें करूं. हांव ताचो बदलो घेतलीं. जायना आमी? नाल्यार जेजूक सांगता तूं पळय रे, सांगिना? सो आमी जें आमकां पवित्र आत्म्यान शिकयलां तें आमी डिसिजन घेवया सगळीं. कितें? आमी मोग करतलीं जेजू भाशेन. मोग करतना आमी पडटलीं,
पूण उठून परत पाटलाव करुया आमी. जेजूचे शिसूय पडलेले पूण पिटरान परत पाटलाव केलो न्हू. तशें आमी पासून पडली कांय भियो नाका. जेजू आसा आमकां. ताकाच लागून आमी पडटा आमचे कडेन जायना हें देवाचें उतर चलपाक म्हणून ताका लागून पवित्र आत्मा आमकां दिलेलो आसा जेजून. आनी त्याच खातीर जेजू संवसारान येयल्लो. आमी सगळीं परफेक्ट आसल्यार जेजू घेवपाची गरज आसली. सगळ्या वटेन आमी बरी जाणीं आसलेले. हेकाच लागून होच मोग करूंक आमचेशी जायना म्हणून जेजू येयला. आनी जेजून आमकां एक पवित्र आत्मा हेल्पार दिला मोग करूंक आपणा भाशेन. कांय भिवंक जायना. आमचे कडेन आतां आमी फेल जाली आमी परत उठून चलया, परत मोग करूंक लागया. कितें म्हटलें परत सॉरी मागया. पळोवया आमी जेजू कडेन कित्याक लोक येयना. जर आमीच हो मोग करीत जाल्यार लोक येयना जाल्यार पळोवया आमी. पळोवया न्हू. प्रवचन नाका. मदर टेरेसान प्रवचन केलां. तिणें मोग दाखयला एक्शनीन जेजूचो. तोच आमी आमच्या घराब्यान आमच्या शेजाऱ्याक होच मोग दाखोवया आमी सोयऱ्या भितर. खूब कठीण जाता एकदां डिसिजन बसून घेता. एक दीस कितें जालें पूण पळयतात म्हाका लास्ट सांगता. हांव कोणागेर सोयरे वयता सदांच. दीस न्हू एक दीस अशें म्हाका कारण नासतना लेट जालें म्हाका वचपाक. तेगे खूब तापयलें म्हाका. आनी हांवें डिसिजन कितें घेतलें हांव न्हू आनीक हिंगेर केन्नाच येवची ना. मोग म्हाजो पळय मोग हो. आनी हांव टिचींग आयकतालें. ब्रदर जॉन्सन म्हणलें तुमी कोण बरी करता तेंगेरूच वचोंक सोदता न्हू. एक टिचिंगा वायट करता तेंगेर तुमकां वचोंक नाका. तुमी कितें प्रिपेर करतले जेजूचो पाटलाव तुमी कितें म्हणून तुमी दाखयतले. कितें डिसिजन घेतलेलें तापयता तेंगेर वयची ना. आनी ब्रदर म्हणटा म्हणजे पवित्र आत्मा विचारता म्हाका तूं आतां तूं बरें करता तेंगेर वचोंक सोदता आनी वायट करता तेंगेर जेजू तुका कितें सांगता. थंयसरूच सैरान आनी येयली न्हू. थंयसरूच जेजू म्हाका भोगची नकळो जावन आनी उतर उलयला. पूण हांव वयतलीं आनी वचोंक लागलें. आतां आनीक मोग वाडलो. आतां कांय म्हणिना. सो जाता आमचे फुडें पडटा आमी उठोवया परत उठया परत चलया. आमचो पवित्र आत्मा आमकां धीर दिवपाक खंयच्याय वेळार 24/7 तो तयार आसा आमकां आदार दिवपाक. आनी तो आमकां आमचेशी आसा केन्नाच सोडचो ना आनी केन्नाच सांडचो ना. हो पवित्र आत्मा तेचो आदार घेवन आमी चलोया आनी डिसिजन घेवया. जेजू तुवें सांगलां मोग कर म्हणून होच मोग आमकां करूंक आपयलें न्हू. आमी तयार आसा. डिसिजन घेवया. एक डिसिजन घे देव कितले न्यायन स्टेप आपूण घेतलो म्हणटा. ड्रॉ नियर टू गॉड आनी गॉड कम टू यू न्हू नियर टू यू. जेजू कडेन वच तो तुज्या येतलो. म्हणजे तूं एक स्टेप घे तो 99 स्टेप तुज्या पासत घेतलो. सो सगळीं आमी उबी रावया. थँक्यू जिजस. तुमकां थँक्यू. टायम जालो. सुरगीच्या बापा आमी तुका आर्गां दिता. तूं जेन्ना आमी तयार ना पासून जाल्यार पवित्र आत्मा आमचो तयार आसा शिकोवंक घाल कितें शिकोवंक जाय तें. जरी आमी प्रिपेर करूंक ना पूण पवित्र आत्मा हो शिकोवन धाड. हो शिकयता आमच्या तोंडांसून. आनी आयज हांवूय शिकली जेजू. जायते तुवें पवित्र आत्मा आमकां शिकयलां. आमी पडटा खरेंच आमी फुड्यान नासलेल्या भावा भयणीचो मोग करपाक जायना. खूब बारा पडटा आनी आमी तुजो मोग करता म्हणटा म्हणून सगळ्यांक सांगता. पूण तूं आमकां म्हणटा फटकेरो. जेजू तूं आमकां जायतेच तुज्या उतरान शिकयताय सदांच. आनी तूं आमकां शिकयताय जाल्यार तो पवित्र आत्म्याचें आमी आयकोंक जाय. तेन्ना पवित्र आत्मा एक आमकां आदार दिवंक आसा. तें देवाचें उतर कितें सांगता तें आमच्या जिवितान घडोवन हाडूंक. पूण आमकां फक्त तेजेर डिपेंड रावूंक तेजें उतर आयकून आमच्या जिवितान पाळूंक तेच आमकां आदार तूं दिसपटो दिताय म्हणून आमी तुका आर्गां दिता. हे पवित्र आत्म्याचेर पातयेवच्या जेजून जें केलें तें संवसारान आमकां करपाक हें आपोवणें दिलां.
आनी तेज्या पेक्षा चड आमी करतली आमकां हो भावार्थ दवरल्यार. आनी तुका आर्गां दिता जेजू, आमकां दिवपाक शिकयताय आनी सगळ्या वाटेनसून आमकां प्रॉब्लमांचेर सोडूंक तूं एग्जाम्पल गोवायकी आमकां दिल्याय. जेन्ना आमी दिता तेन्ना आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें आमी जाणा आसली दिल्यार आमच्या हातींतलें वयता. पूण तुजें देवाचें उतर सांगता दीत जाल्यार तूं आमकां दामून चेपून हालून वता सो सुयेन पडलेले आमचे ओटयेन घालता म्हणून. ते पासत जेजू आमी तुका आर्गां दिता. तुजें जिवें उतर आमच्या भितर जिवें जाता आनी तेंच काम करता. तुका आर्गां दिता जेजू. खरेंच हांवें तुका वेंचून काडूंक ना, तुवें म्हाका वेंचून काडलाय म्हणून जेजू हें देवाचें उतर परगटूंक. आनी हांव परगटिना, हो पवित्र आत्मो परगट्टा म्हणून तुका आमी आर्गां दिता. आनी जायत्या भाव भयणांक जायतें शिकोवन आयच्या दिसा कितें शिकयल्या ती सगळी गांठीक मारलेली आसा. आनी ती खरेंच हांगा साडून वयची ना, जशी पयलीं वयताली हें देवाचें उतर घेवनूच काळजान भरोवन वयता म्हणून जेजू आमी सोत मानता. आनी जें तुवें कितें परगटलां तेंच तें जिवितान आपणायता म्हणून जेजू. जशें मदर तेरेसा भाशेन आमी सगळीं जाता मोगूच कोत्ता, प्रवचन मोगूच कोत्ता आमी आनी एक्शनीन आमचो मोग दाखयता म्हणून तुका आमी आर्गां दिता. दिनवासता हे मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करता. आमेन. गॉड ब्लेस यू.